संगी मेरो अर्घा बलिदान भेटैता सूर्य तू एक मोगा सोन्या तुझे लगी माता ओके नोया संगी मेरो अर्घा बलिदान भेटैता सूर्य तू एक मोगा सोन्या तुझे लगी माता लग्न संस्कार के साचा आयतियास तुझे समोर आदर्श कुटुंब दुर्हाडू लाभैतांका तुझो आधार ओके नोया संगी मेरो अर्घा बलिदान भेटैता सूर्या तू एक मोगा सोन्या तुझे लगी माता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग आणि पवित्र आत्म्याचं एकपोट तुमचे सवे आसू तुमचे सवे आसू मोगाचेनो संतोषान एक कुटुंब जावन अर्घा बलिदान भेटोवंक आमी सांगाता जमल्या आयची देवस्तुती आमी देवा सवे बागी जावंक उलो दिता देवाचे कुशे परमणे जिवनसो देवाक पळोवंक शकता आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत देवाची कुशी करूंक गरज आसची कृपा ह्या मिसावेली मागून घेवया. मोगाळ भाव बहिणीनो आणि प्रत्येक जावन मोगाच्या लॉरेन्स आणि रिशा आमच्या हर एकल्यांच्या जिवितांत देव विशेष दीस फावो करता विशेष बेसावां फावो करता आणि आज तुमच्या जिवितांत एक विशेष दीस बेसावाचो दीस तुमी एकामेकाक भास दिवन कुटुंबाजिनी जिवोवंक मुखार सरता आसतना देव तुमचे संगी रावून ही कुटुंबाजिनी जिवोवच्याक गरज आसची सर कृपेची आशिर्वादान दाराळ मापान वाडटा येदोळ पर्यंत तुमी तुमच्या मोतींत दवरून एकामेकाक दिल्लो तो निर्धार आज सर्वां मुखार तुमी प्रगट करतात आनी तो निर्धार देव आशिर्वादीत करता आनी आमी हांगासर तुमच्या खातीर मागोवंक जमो जाल्या आज तुमी काडचें तें लग्ना जिविताचें मॅट जिविताच्या निमाणे घडये पर्यंत आशिर्वादांनीच उरच्याक मोगान तें जिवोवच्याक आमी सक्कळी तुमच्या खातीर आज आनी आमची मागणी तुमकां भेटवून आसता तुमचें जिवीत सदांच मोगाचें आनी संतोश भरीत जिवीत जावं दी म्हणून आमी आशेता हे मिसाचें बलिदान भेटोवच्याक आमची पातकां आमी वळखून घेवया. सांगाता बॉक्साने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर्प दिला देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मनांची तूं नातू सोडून वायट बरें हांवें जायती पातकां केल्यान तुमचो अपराध तुमचो बोड ह्या पासोबागेवळ सदांच एक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हणून प्रार्थून मागता सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पदकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. Risha
Cristaga Somianga Gulka Somianga Gulka Mahima Deva Mahima Deva Mahima Deva Kursagi Anishanti Taja Islam Sonsari Mahima Deva Mahima Deva Mahima Deva Kursagi Anishanti Taja Islam Sonsari Sarveshwara Deva Sarvicharaya Sarvadveda Deva Baba Ami Tuka Namaskar Karta Ami Tuka Dibasta Tuja Tu Vaibhavapasun Ami Tuka Vakarta Sonia Jesu Krista Bapa Joy Kya Spruta Somia Deva देवाची शिणी तू संसाराची पाकाता यांची कादूक तू बापाच्या उजव्या भोसला आमची मागणी मानून घे त्या पवित्र सांगाती देवा बापाचे महिमे जेसू Krista Be close to Holy, be close to Ishwar, be close to Parameshwar. Amen, Amen, Amen. प्रार्थूया. सर्वेस्पर आमच्या मगाळ बापा, आमची मागणी दयेन ऐकून घे. लॉरेन्स आणि रिशा तुझ्या भुरग्यांचे तुझ्या कृपेचो पावस घाल. तुझे वेदी मुखार ती लग्नांत एक पडटा तशींच एकामेकाच्या प्रिती मोगान तांकां थीर कर. आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुझे सवे आनी पवित्रत्मेचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. झेफानिया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वसाप. देशांतल्या सगळ्या ल्हानवीक मनशांनो, देवाच्यो आज्ञा पाळतल्यानो सर्वेस्पराक सोदा, प्रामाणीकपणान सोदा, ल्हानविकाय सोदा. सर्वेस्पराच्या क्रोधाच्या दिसा एकादा वेळार तुमकां आसरो मेलात. कित्याक हांव तुजे मदें एक ल्हानवीक आनी कल्ती परजा दवरतलो आनी इस्रायलांत उरल्यांत ती सर्वेस्पराच्या नांवांतय आसरो घेतली. वायट ती करची नात, फटी मारची नात, कापाटी जीब तांच्या तोंडांत आसची ना. कोणायची भिरांत नासता ती सरोवाक वेतली आनी विशेव घेतली. देवाचे उतार हे. देवाची उडुपकार.
जळणा आसा ती भागी सर्गींचे रास्तांचे जळणा आसा ती भागी सर्गींचे रास्तांचे सर्वेस पोर सदांच विश्वास परतो अन्याय जाल्यांक न्याय न्हिदसून दिता तो भुकेल्यांक तो ग्रास दिता कैद्यांच्यो संकल्यो तो तुटोवन उडयता आपूण दुर्बळी म्हूण जळणा आसा ती भागी सर्गींचे रास्तांचे सर्वेस पोर कुड्यांचे दोळे उगडता पगवाल्यांक नीट उबी करता सर्वेस पोर परगाव्यांक राखता अनाथांक आनी विधवेंक तोच सांबाळता आपूण दुर्बळी म्हूण जळणा आसा ती भागी सर्गींचे रास्तांचे सर्वेस पोर नितिवंताची आपुरबाय करता पुंगोट्याच्यो आलोचनो निर्फळ करता सर्वेस पोर सदां काल राजवट चलयतलो येसियोना तुजो देव संततेच्या संततेक तुजो राय जातलो आपूण दुर्बळी म्हूण जळणा आसा ती भागी सर्गींचे रास्तांचे आपूण दुर्बळी म्हूण जळणा आसा ती भागी सर्गींचे रास्तांचे सांव पावलून कोरिंथकारांक बरयल्या पयल्या पत्रांतले वचप भावा भयणीनो तुमकां देवाचे आपोवणे लाभला खरे तरी तुमची स्थितीगत चिंतून पळया संसार लेखता ते प्रमाणे तुमचे मदें बुदवंत जायते नात सामर्थ्यवान वा कुळीवंती जायते नात तरी पूण जाणाऱ्यांक लजे घालच्याक संसार पिशे म्हूण लेखता ते देवान विंचून काडले तशेंच बळवंतांक लजे घालच्याक संसार आसाक म्हूण लेखता ते देवान विंचून काडले तशेंच संसार कितें उत्ता म्हूण लेखता ते नाश करचे खातीर संसार कितें हीन म्हूण लेखता वा धिक्कार करता वा कांयच न्हय म्हूण लेखता ते देवान विंचले हाचे वरवीं कोणी मनशान देवा वजीर आपली वडवीक चिंतूंक असाध्य कारण देवा वरवींच ते तुमी जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आसात ताणेंच ते जेजू क्रिस्ताक आमची जन्माय केलो ताणेंच ताका आमचें नितीवंतपण आमचें पवित्रपण आनी आमचें तारण केलो पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा वडवीक उलोवंक सोदता तो सोम्याची वडवीक उलोव देवाचे उतार हे देवाचे ಒಡುಗಾರ ಪಾಣ್ಸಂಕೋ 88 ಬಿ 12 Hallelujah, hallelujah.
God's bright soul, सासवी जीवित देलसो सगी देवी सर्व पाठवसो मोक्तो स्वादिक सोन्यासो हालेलुया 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 सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सोबे आसो मातेवा प्रमाणे आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सौम्या लोकांचो जोमो पळोवन जेजू दोंगरार सोडलो. थंय तो बसून आसता ताचे शिश्य ताचे सरशीन आयले. तो तांचे लागीं उलोवन हे परी तो तांकां शिकोवंक लागलो. आपूण दुर्बळी म्हूण जाणा आसात ती कितली बागी सर्गींचे रास तांचें रुदान करतात तें कितली बागी देव तांकां बुजयतलो. सादी बोळी कितली बागी पृथ्वी जातली तांचें दायज. देवाची खुशी करून बुकेतात आनी तान येतात ती कितली बागी तीं सुद्दां दोशी जातली. दया दाखयतात तें कितली बागी तांकां दया मेळटली. नितळ मनाची कितली बागी देव तांकां पळोवंक मेळटलो. समाधान हाडूंक वावुरतात ती कितली बागी तांकां देवाची भुरगीं म्हणटले. निती पासो दोगदोनी भोगतात ती कितली बागी सर्गींचे रास तांचेंच. म्हजे पासो तुमकां मान सोसूंक दोगदोनी भोगूंक आनी सर तरेची गडपांक तुमचेर आडवले येतात तें आयकूंक तुमकां मेळ्ळा जाल्यार तुमी कितले बागी. संतोष आनी उल्हास पावा कित्याक सर्गराजान यथेश्ट प्रतिफळ तुमकां तयार आसा. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. सद्या काळाच्या चवथ्या आयताराच्या देवस्तुतीची वाचपां आमी आयकली. ह्या देवाच्या उतराचेर मोठो नियाळ. त्या उपरांत आज काजार जावच्या लग्नाचो सक्रामेंत स्विकार करच्या लॉरेन्स आनी निशाक 2 उतरां. भाऊ भयणीनो, बौद्ध धर्मांत मुक्ती जोडूंक अष्टांग मार्ग म्हणून बुद्धान दाखयल्लें आसा. तें आमच्या इस्कॉलान आमकां शिकलो उडास आसूंक पुरो. आमच्या जेजून सर्गार वेची 8 बागी आमकां सांगल्यान ती आत्तां आमी आयकली. दोंगरा वयल्या प्रसंगांतले पयलीं उतरां सोम्यान दिल्लो दोंगरा वयलो प्रसंग सर्मन ऑन द माउंट आमी म्हणटा मातेवाच्या 5व्या 6व्या 7व्या अध्यायांत आसा. ह्या अध्याय तवळ तवळ आमी वाची जाय. हर एकल्याक लक्ती जाल्ली शिकोवन थंयसर आसा आनी ती शिकोवन 8 बागी मुखांतर प्रारंभ जाता. आनी ती उतरां आत्तां आमी वंजलांत आयकली. हांगासर जेजू संवसाराच्या बागीच्या तद्विरुद्ध बागी आमकां सांगता. आयचो संवसार आमी जाणाव आनी आधुनीक ह्या प्रगतीपर युगांत आमी आसा. संवसार कितें आमकां दिता, कसली बागी दिता, कसल्या सुखाक आपयता आमी सगळीं जाणाव. पूण जेजूची बागी संवसाराच्या बागीक तद्विरुद्ध जावन आसात. जेजू म्हणटा आपूण दुर्बळी म्हण जाणा आसात ती कितली बागी सर्गींचे रास तांचे. हांगा दुर्बळी म्हळ्यार गरीब या कांयच नातलेलो म्हूण अर्थ न्ही. आमी देवा मुखार जर तर कांयच न्हय म्हूण मानून घेता. देवा मुखार कितेंच आमचे लागीं ना. जें कितें आसा म्हजे लागीं तें देवाचें म्हणून चिंतून जर तर अंतस्करणी दुर्बळी जावन जियेता आमी ह्या संवसारांत बागी जाता. रुदान करतात ती कितली बागी देव तांकां बुजयतलो. आमी जाणाव आयचो संवसार हांसून जिये, गम्मत कर आनी कितें आज तुजो दीस फाल्यां तुका ना देखून हांसून जिये गम्मत कर म्हणून संवसार आमकां सांगता जाल्यार आनी मनीस तशेंच करता आमी पळयता. आयचे आमचे संभ्रम आमी पळोवंक गेल्यार ह्या दिशी आमकां संतोश थंयसर आसा ना नांव सांगना पूण ताच्या किसडी संतोश केदाळ आमचे पाताक आमी रडटा. केदां आमी रुदान करता. केदां देवा मुखार आमच्या पातकाचे बक्षेने मागून येता.
देव आमकां तवळ बुजयता आनी तो संतोष संवसार दिवंक शकना. सादी बळी कितली बागी पृथ्वी जातली तांचें दायज. सादी बळी म्हळ्यार सिंपल पीपल, हंबल पीपल म्हणटा आमी. ह्या संवसारांत सादी बळी जावन जियेल्यार भावां भयणीनो पृथ्वीच आमचें दायज जातलें म्हणटा जेजू. देवाची खुशी करून बुकेतात आनी ताण येता ती कितली बागी तेच दादोशी जातली. ह्या संवसारांत आमची खुशी करूंक सुलाब, आमचेंच म्हणलें जाय म्हणून सांगून आमच्या खुशे प्रमाणे आमी जियेल्यार आमी संतुश्टी जायना. देव कितें खुशी व्हरता. थोडे बडे देवाची खुशी आमकां स्विकार करूंक कस जातात. आमच्या जिणेंत कश्ट येत आसतना, अनवरां येत आसतना देवाचे खुशेक कल्तीमान घालूंक कस जातात. ह्या वेळार जर तर देवाचे खुशेक आमी कल्तीमान घालता आमकां दादोसकाय मेळटा म्हणटा जेजू. दया दाखयता ती कितली बागी तांकां दया मेळटली. दये धर्मदा मोला म्हणटा. केदाळ आमी दया आनी एकल्या दाखयता ती दया आज न्ही फाल्यां म्हाका मेळटा. धरून जाल्यार आनी एकल्या ते आमी निश्ठूर जाल्यार तेंच आमकां पाटी मेळटा. दया आमकां पाटी मेळटा म्हणटा जेजू. नितळ मनाची कितली बागी देव तांकां पळोवंक मेळटलो. पळया तुमचें तें एक नितळ मन, नितळ काळीज आसूं दी. देवाचें दर्शन तुमकां खूब जाता. आमचें तें कुसडें मन आसल्यार, आमचें काळीज मेळ्ळें आसल्यार खंयच्यान आमकां देव दिश्टीक पडटलो. देखून बोवा प्रभ्याची उतरां कोणाचें नितळ मन आसा ताका देव पळोवंक मेळटा. समाधान हाडूंक उरता ती कितली बागी तांकां देवाचीं भुरगीं म्हणटले. ह्या संवसारांत पळयता हांव पळया ल्हान ल्हान कारणां कितें झगडीं. संवसार आमकां झगडें करूंक आपयता. सैतान आमकां झगड्यांक ओडटा. देव आमकां समाधान करूंक आपोवणी दितात. समाधान करतल्यां देवाचीं भुरगीं. निती पसत दोनी बगतात तितली बरी बागी सर्गींचें राज तांचें. भाव भयणो ह्या संवसारांत जो कोण निती खातीर वावुरता ताका कश्ट मेळटात पूण सर्गींचें राज तो जोडूंक पावता. ह्या बागी प्रमाणे आमी जियेल्यार भाव भयण आमी सर्गींच्या वाटेर आसा. आनी ह्या दोंगरावयल्या प्रसंगांतलीं सकट उतरां जर तर आमी पाळ्ळीं आमी भद्र कटपाचेर बांदलेल्या मनशा बरी म्हणटा जेजू. दोंगरावयल्या प्रसंगांतलीं 7व्या अध्यायांत निमाणी उतरां वाक्य 14 आमी वाचता. जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता आनी त्या प्रमाणे तो करता तो ताचें घर खडपार बांदलेल्या बुदवंत मनशा बरी म्हणटा जेजू. जर तर ह्या देवाच्या उतराचेर आमी ओंदून जियेता, आमचें कुटाम त्या देवाच्या उतराचेर आमी बांदून हाडटा, आमी निजावन भद्र आनी शाश्वत खडपाचेर घर बांदल्या मनशा बरी जाता. आज हांगासर आमचो लॉरेन्स आनी आमचे निशा लग्नाचो बेस जोडून कुटुंबा जिणयेची सुरवात करतात. लग्न म्हळ्यार कितें हें सगळें तुमी समजून घेतलां. हें देवाचें योजन, प्लॅन ऑफ गॉड. मॅरेजेस आर मेड इन हेवन. तुमचें काजार सरकार घडलां, देवान तुमकां सांगात हाडलां. देवाचें योजन म्हूण पवित्र पुस्तकांत हाका पुरावो दिता. जेजू लागीं एक लग्नाचो तक्रार आयिल्ल्या वेळार खंयच्याय कारणा खातीर एका दादल्यान आपल्या स्त्रियेक सोडयेत घे म्हूण जेजू लागीं विचारून आयिल्ल्या वेळार जेजून पवित्र पुस्तकांतलो सुद्दां दाखलो काडलो. देवान तांकां रचतना दादलो आनी स्त्री करून तांकां रचलां म्हूण तुमी वाचूंक ना. ह्या कारणा खातीर एक दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटा, आपल्या बायलेक एक व्हरता आनी ती दोगांय एकच जीव जाता म्हणटा जेजू. देवाचें योजन. देवान पयलें लग्न त्या भुमी वैकुंठांत घडलें. आदांवचें येवेचें लग्न तें. आनी त्या लग्ना उपरांत उरलीं पुरा लग्नां जालीं. देर आर फर्स्ट पेरंट्स एंड द फर्स्ट मॅरेज हॅपन देर इन दी थंयसर गार्डन ऑफ इडन भुमी वैकुंठांत घडलें. आनी आज ताच्या उपरांत जायतीं काजारांक घडून देवाचें योजन शाती पावलां. आनी आज ह्या योजनाक तुमी खांद मारला. दुसरें जावन आसा लग्न एक सक्रामेंत हो इग्रजेन संभ्रमतात. कातोलिकांक हो पवित्र सक्रामेंत, 7वो सक्रामेंत. तुमी जाणात सक्रामेंताची जिणी तुमी जियेल्यात. पोइस्टान तुमकां मेळ्ळा, क्रिस्म तुमकां मेळ्ळा, कुमगार तुमकां मेळ्ळा, कुमसाराचो सक्रामेंत तुमकां मेळ्ळा. आनी आज 7वो सक्रामेंत तुमी स्विकार करतात. जें कितें देवाचें योजन जावन आसलें तें देवान सक्रामेंताच्या स्थानाक उबारलां. आनी जेजू थंयसर म्हणटा त्या शास्त्रांक आनी फारिझेवांक जाप दिवन जें कितें देवान जोडिलां तें मनशान मोडिनाय. आज ह्या जाग तुमची उतार भास घेवन तीन उतरां सांगता. देखून तुमी आज सक्रामेंत स्विकार करतात. ह्या सक्रामेंताचो संबंद कितलो पवित्र गे म्हळ्यार एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत सांत पावल म्हणटा जेजू आनी पवित्र सभेच्या संबंदा बरी, देवा आनी इस्रायल प्रजेच्या संबंदा बरी. इट्स अ होली बॉन्ड. देखून तो पवित्र तुमी सांबाळूंक आसा. आनी ह्या लग्नाच्या सक्रामेंतांत कितें आसा आज तुमी तेंच सांगतात, एकामेकाचो मोग करता,
एकामेकाचेर विस्वास दवरता एकामेकाक गौरवान मानान लेखतल्या म्हणून तुम्ही बास्तितात तेंच जावन आसा लग्नाच्या सक्रेमेंताचें म्हत्व. देखून हें म्हत्व तुमी समजून घेतलां आनी आतां तुमी तो सक्रेमेंत स्विकार करूंक तयार आसात. लग्न जावन आसा एका कुटुंबाच्या जिणयेची बुन्याद, नव्या जिणयेची सुरवात. निशा आनी लॉरेंस दुसऱ्या दुसऱ्या कुटुंबांत जियेवन आसली. तुमी आज सांगात आयल्यात देवाच्या येवजनाकाल देवाच्या कुशेकाल लग्नाचो सक्रामेंत तुमी ह्या इगर्जेन स्विकार करतात. दोगां आसले एक जावन पाठी वेतात. नवी जिणी, नव्या जिणयेची सुरवात, टू बिकमींग वन. आनी एक नवें पॉयंट तुमी प्रारंभ करतात तें जावन आसात कुटुंबा जिणयेचें पॉयंट. आज हांगासर एका नव्या कुटुंबाची बुन्याद पडटा. हें सगळें समजून घेवन तुमी हांगासर आसात. देखून लॉरेंस आनी निशा हांगासर आसल्या सर याजकांचे नांवी हजर आसल्या ह्या तुमच्या कुटुंबदाराचे नांवे आमी तुमकां बरें मागता. हाचें म्हत्व समजून घेवन तुमी हांगासर लग्नाचो सक्रामेंत जोडूंक आयल्यात. आनी आज आमी आयकले ती 8 बागीं तुमची कणगेया सर्गींच्या राजा कुशीन तुमची मेटां काडा. जेजून सांगली ती सगळीं उतरां तुमच्या जिणयेंत घालून जियोंक प्रयत्न करा. तर तुमचे कुटाम तुमी भद्र खटपाचेर बांदून हाडटल्यात. तसो जेजू तुमकां सांगात हाडुल्लो. तसो देव बाप तुमकां हें येवजन स्विकार करूंक ताचें येवजन ताची खुशी स्विकार करूंक बळ दिवचो, घटाय दिवचो. तुमचे सांगात सदांच आसूं दी. तुमचे लग्नाचें जिवीत नंदन जावं दी, फळां बरीं जावं दी, सुफळ जावं दी आनी बरें कुटाम तुमचे तावन पवित्र सभे फोव जावं दी म्हूण आमी समेस्त तुमचे पासत मागता. दोन्ही पार्टी जावन एक एक साक्ष मुखार येयात. उभी रावात. मोगाच्या इश्टानो पवित्र सभेच्या आणि हांगा जमलेल्या परजे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली थीर मारून मोर मारून थीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्थानांत ताणें तुमकां पवित्र केल्यान आनी आतां एकामेकाक मोरा पर्यंत विश्वासी रावूंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळूंक ह्या खेरीत संस्कारान तो तुमकां देण्यांनी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासत तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे उचीर हांव तुमकां विसरतां. लॉरेंस आनी रिशा कोणेंच बोळ करिनासतना पूण आप खुशयेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात. वय हांव आयला. वय हांव आयल्या. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानान लेखूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतलीं कशीं भुरगीं बळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताचे पवित्र सभेच्या नियमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हडूं करूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एक व्हड जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवाद धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे उजेर तुमची कबलात उसारात. हांव लॉरेंस तुका रिशा म्हजी पतीन म्हूण घेता. सुखांत आनी तशें दुखांत, पिडेंत तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव रिशा तुका लॉरेंस म्हजो पती म्हूण घेता. सुखांत तशें दुखांत, पिडेंत तशें भलायकेंत तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता.
तुमी पवित्र सभे उजेर एकामेका दिल्या ती कबलात सर्वेस्वर आपल्या दयाळपणान थीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं. जे देवान जोडिलां ते मनशान मोडी नये. यो मुदयो आनी बंगार तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात. तांचे सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं. रिशा म्हजे मोगाचे विश्वासपणाचे खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे पवित्र आत्म्याचे नवी. आमेन. लॉरेन्स म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. सर्वांग उभी रावया. जोडे लग्न बेसांत एक जाला आनी आतां आमी तांचे बरोबर सांगाता मेळया आनी भावार्थाची उसारणी सांगाता करया. सतमंतान देवाक सर्पदेरा बापाक सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ते एकल्या आस्पुताक आमच्या सम्याक जो पयदत नावरी गर्भी समावलो अवंका मरियता जल्मलो पांच पिला ताका आनी कसले तो मेलो आनी ताका निके पिलो तो मेल्ल्या मोदेन देवलो. तिसरे दिसा मेल्ल्यान तो परतून जिवान जालो सर्गार चडलो सर्पदेवार देव बाबाच्या उज्याक बसला. तीन जिवांची मेल्ल्यांची मनसुबी करून घेतलो. मंतान पवित्र घेतले पवित्र सभेक भक्तांचो एककार पथकांचे बक्षणे कुडीचे जिवान पावन ससनाचे जिवीत. आमेन. मोगाळ भावा भयणीनो आमच्या सम्यान एकामेकाचो मोग करा म्हूण आमकां उपादेश दिला. त्या उपादेशा प्रमाणे जिवोवंक देवाचो आदार आमकां गरजेचो. तर सगळे पवित्र सभे पासून प्रत्येक जावन आज लग्नांत एकवटून संगाता जिवोवंक आनी आपलेंच कुटुंबा जिवीत सारूंक वेतात त्या लॉरेन्स आनी रिशा पासून आनी सगळ्या काजारी जोड्यां पासून आतां आमी मागया. सर्गींच्या बापा ह्या संवसारांत मोगाचे आनी एकवटाचे राज स्थापीत करच्याक तुवें बागेवंत पाप सैबाक बिस्पाक याजकांक आनी धर्मीक भाव भयणींक विंचलाय. तांच्या ह्या वावरांत तांकां उर्बेवंत कर म्हूण कर आनी तुज्या मोगान भर म्हूण मागता. तुमची जबाब आमच्या बापा आमकां आयक. आमच्या बापा आमकां आयक. रोशन आनी रिशा मदलो लग्न बांद तीर जावन दीस वेता वेता तांचे मदलो मोग सोडून वचूं आनी त्या पवित्र मोगाचे गोडसणेन ती सदांच दादोसी जावं म्हणून मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. लॉरेन्स आनी रिशा सताच्या नितीच्या मेटांनी चलो मोगाचे आनी समाधानाची जिणेन परजलो आनी गुणेस्त भुरग्यांची आवय बापय जावन फुलो म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. देवा पती पत्नीचो एकवट क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक लक्ती जाता म्हूण तुवें शिकयलाय. लॉरेन्स आनी रिशा हांचो खासारी जिविताचो संबंद जावं जेजू क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक आसच्या संबंदा बरी.
अशें तांचे कुटुंब एकवटाचे आनी मोगाचे एक आदर्श जावं म्हूण मागता हांव. आमच्या बापा आमकां आयक. सगळ्या काजारी जोड्यातय मोग आनी विश्वास राज कर म्हणून मागता हांव. आमच्या बापा आमकां आयक. आज हांगासर लग्नांत एकवटलेल्या व्हंकले न्हवऱ्याच्या आवय बापायचेर आनी तांच्या कुटुंबाच्या समेस्त संद्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ती सगळीं एकवटान रावूं आनी माया मोगान जियो म्हणून मागता हांव. आमच्या बापा आमकां आयक. सर्वेस्परा देवा आमच्या बापा, ही मागणी आमच्या काळजाच्या अत्रेक आमी तुका समर्पण दिता. ह्या मागण्या संगी ह्या जोड्याक आमी तुका समर्पण दिता. 8 बागींच्या वाटेन चमकोन सर्गींच्या राजा सदांच तांचे कुटुंब सोबूं आनी तशेंच तांणी आशिल्लीं सर्व देणी भरपूर मापान तुज्या पुताच्या बेसावान आनी पवित्रत्म्याच्या बळान तांकां फावो कर. हे आमी मागता तुज्या सपुता जेजूचे नांवी. ಆಮೇನ್. ಪಾಣ್ಸಂಕು 123 ಸಿ 62. तुका हाडूनया उंडो आनी वाय बापा सगळींच्या स्वीकार कर पवित्रात्म्या कडून बदलून दी मास्टर क्रिस्ताच्या अर्पुंच्या तुका हाडून आयल्या उंडो आनी वायन बापा सगळींच्या स्वीकार कर पवित्रात्म्या कडून बदलून दी मास्टर क्रिस्ताच्या किरकोळकार सामोरा ओपून दिता मोगान आमची ल्हान व्हड कामां सफळ कर म्हूण मागता. किरकोळकार सामोरा ओपून दिता मोगान आमची ल्हान व्हड कामां सफळ कर म्हूण मागता. अर्पुंच्या तुका हाडून आयल्या उंडो आनी वायन बापा सगळींच्या स्वीकार कर पवित्रात्म्या कडून बदलून दी मास्टर क्रिस्ताच्या सगळीं सगळ्या वांगडा एकवटांची येता दुबळ्या दत्यांक सदा आदार दिवंक करता. सगळीं सगळ्या वांगडा एकवटांची येता दुबळ्या दत्यांक सदा आदार दिवंक करता. अर्पुंच्या तुका हाडून आयल्या उंडो आनी वायन बापा सगळींच्या स्वीकार कर पवित्रात्म्या कडून बदलून दी मास्टर क्रिस्ताच्या. भावा भयणीनो, आमी बेटोंचे घर गांभरीदान सर्वस्पर आमच्या देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. ते तुमच्या हाताने बलिदान आपल्या मनात आणि महिमेक आमच्या नेक्या पवित्रतेच्या गावात सर्वेस्पर मानून घेव. प्रतीच्या बापा, संतोष बरीत काळजान आमी तुका भेटयता. ही देणीमय दयाळपणे मानून घे. लग्न संस्कारान तुवें
आमच्या भावाक आनी भयणीक ओटायल्यानंतर तूं तांचो खरो बापय देखून तुमचो तांकां सदां एक पोटली मै पासान सांबाळ. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धिनवासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदारा आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व तें जेजू क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. ओ कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. तुझ्या देव सैमान जेजू सवे मनशांक वांटो दिवंक येवजिले तुवें आनी तांकां करूंक जेजू सांगाती तुजे महिमेची दायजी सर्गी. देखून जेजूच्या मरणा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं एक नवो करार तुजे परजे लागीं स्थापलय तकच्या काळा खाळी. उतरावरती येवजनी तुज्या मोगाची त्यास तुज्या उत्तम देण्याची दादल्या बायलेच्या लग्न संस्कारांत सुफळकुणा तुवें आमकां दवरली. असो लग्न संस्कारा वरवीं तुजे येवजणूच आमकां वगडास येता आनी तुज्या उदार देण्याची काळजांत आशा वाडटा. देखून सगळ्या दुतां भक्तां सांगाती तुज्या मोगाचें किर्तन निरंतर एकाच ताळ्यान आमी गायता. Darbarazo सर्वेस्पर सगळ्यांनी सोंसा पुन्हा तुझ्या उंचलगी तुकाचे उंचलगी तुकाचे सर्वेस्पराचे नावी येता प्राकाचे उंचलगी तुकाचे उंचलगी तुकाचे. बापा खरोच तूं पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सम्यान जेजू क्रिस्ताची कोडू आनी रगात आपले सुकुशेन कश्ट मरण सुसुंकवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो म्हणलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कोडू तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नी कराराचे हें रगात पदकांचें बक्षाने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतालें. हें म्हज्या उडासाक करात. भवार्थसो घट पर घटुया. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्याने पावलो. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्याने
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो ही सोडून काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कोड आनी रागा सेवतले आमा समेस्ता पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेल्या तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगेवन बापा पिठ पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुन्हा जिवंतपणाचो बरोस धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर तांकां दिश्ट गतीत मेल्ल्या समय सांगचें बरजळीत मुखार मोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेसांची दया खर म्हणून मागता. ओंकार मरी देवाची माये संगती भगेवन जुजे ती सोपती भगेवन दमदुता आनी सर कळे तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांची संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सुडुंदराची आज मनान धरून ताणें शिकयलेल्या प्रार्थना आमी धीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येव, तुझी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. लग्ना मेसांत भितर सरून वेदेशी आयलेल्या ह्या न्हवऱ्याक आनी व्हंकलेक सदां एकवटलेली दवर म्हण सर्वेस्परा आमच्या बापा लागीं मागुया. पवित्र बापा, मनशाक तुज्या सारक्या सुर आसतना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचली. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळसान एक सावन तुवें दिल्लें काम संवसारांत शाती पावोवचें म्हण तुवें थारायलें. देवा, तुज्या मोगाची येवजण कळीत करूं. तुवें तुजे परजे कडेन केल्ल्या करारस उपकार पती पत्नीच्या मोगान दाखोवन दिलोय आनी क्रिस्ती संस्कार स्थापचो वेळ पावतच तस भावार्थ्याचो लग्ना संबंध जेजू आनी पवित्र सभे मदें सोडलेल्या लग्ना संबंधाचो उपकार जावचो म्हूण तुवें थारायलें. तर लॉरेन्स आनी रिशा ह्या तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हूण आमी मागता. बापा, लग्न संस्काराच्या संबंधांत आज ती भितर सरल्यान तर तुज्या मोगाची देणी ती एकामेकां दिवं आनी एका मनाची आनी एका काळजाची जावन तोच तांचे मदें आसाय म्हूण ती एकामेकां दाखोव. आपूण बांदून हाडटात तें कुटाम मिनतीन ती सांबाळूं आनी शुभ वर्तमानाचे शिकवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्यां बळान ल्हानबोड करून तुज्या सर्गेच्या कुटुंबाचे सदस्यां ती तांकां तयार करूं. या तुज्या दुवे रिशाक तुज्या सुभाम देणे आनी बर पत्नीचे आनी आवयचे आपले कायदे पाळून आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाच्या उर्पेन ती सांबाळूं आनी आपल्या सुगुणांनी ते सुभोव. या तुज्या पुता लॉरेन्साचे तुजो सर्गेचो आशिर्वाद घाल. विश्वासी पती तो जाव आनी करो बापय कसो आपल्या भुरग्याची तो जतन घेव. मोगाळ बापा, तुजे मुखार लग्न संस्कारांत एक जावन तुज्या पवित्र जेवणाक वांटो घेव ही तुजी भुरगीं अत्रेकतात. तशेंच ती एक दीस सर्गींच्या सुखांत एकपणांत वांटो घेवंक पावो. क्रिस्तांच्या सुमया वरवीं सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे सगळे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिने कोठान सांबाळ. तूं जियेत आनी नजवर चलयताय सासनाच्या सासना. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती पाडे.
शेविले संसाराचे पाकातेले आमची काकुळक देवाचे शेविले संसाराचे पाकातेले आमची काकुळक देवाचे शेविले संसाराचे पाकातेले आकाशातील पळयावो जेजू देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती या जोड्याक लग्ना बेसांत एक केल्लो जेजू आता आमच्या हर एकल्यांच्या काळजांत वस्ती करून घेता या जेजूक सेवचे आमी सर्व सुभागी सुम्या तुवें म्हजे भितर म्हाका पवना पूण तुज्या उतरांस म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कोडान टाकात आमकां सस्ताच्या जिविताक सांबाळ तुझ्या मोगात मोगात आलेला तुझो सांगात सांगात आशिला तुझ्या उतराक उतराक आलेला म्हजो आत्मोस तुकाच भुकेला तुये सोम्या काळजा म्हज्या बरे जिवीत मोगावच्या तुझेच बरी म्हाकाच मोडू संसाराक जावं तेच्या तुये सोम्या काळजा म्हज्या बरी जिवीत मोगावच्या तुझेच परी म्हाकाच मोडू संसाराक जावं तेच्या तुझ्या काळान काळान कोसंका कुर्बे तेन्यान बरंका कुर्बेस गावय गावय करंका सगळी सुखा सुखा पायंका तुये सोम्या काळजा म्हज्या बरी जिवीत मोगावच्या तुझेच बरी म्हाकाच मोडू संसाराक जावं दिवच्या तुये सोम्या काळजा म्हज्या बरी जिवीत मोगावच्या तुझेच बरी म्हाकाच मोडू संसाराक जावं दिवच्या
रावता विश्वासी सोम्या आमी राखाम सोबा शेवट पर्या लालेव म्हाका भुरगी तुजी विश्वास वाळो मोगाची सर घरांत आमच्या सोम्या वाळो कुर्पेस मोगान आमकां वाळो कुर्पेस जीव समर्पण दयान जिने तारवा कष्टान वरांची वादळी ताना मोगा सोवाय लग्नाची वेतान तुझे संगी सुम्या किदें समसोना वाळो मोगाची सर घरांत आमच्या सोम्या वाळो कुर्पेस मोगान आमकां वाळो कुर्पेस जीव समर्पण दयान कोविद कुटां आमी वाचा कुर्पे तुजे फुडें सरता भुरग्यांक बाळाच्या देण्याक सोबच्या सोम्या दयेंती तुजे बेसा विश्वास वाळो मोगाची सर घरांत आमच्या सोम्या वाळो कुर्पेस मोगान आमकां वाळो कुर्पेस जीव समर्पण दयान विश्वास वाळो मोगाची सर घरांत आमच्या सोम्या वाळो कुर्पेस मोगान आमकां वाळो कुर्पेस जीव समर्पण दयान प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा लॉरेन्स आणि रिशा तुझ्या पुता आणि धुवेच्या लग्नाच्या दिसा संतोषान तुझ्या जेवणात आम्ही वांठो घेतला. या दोन्याय देण्यापासून तुका दिनवासून विश्वासान आम्ही तुझे लागी मागता. लग्न संस्कारांत एक जाली आमची भाव आणि बहीण सदां तुका एक कोटलेली रावू आणि आपल्या लग्नाभ्यासांतल्यान तुझे नाव आणि तुझो मोग मनशांक कळीत करूं जेजू क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं. कळवण्यो मंजेश्वर फिरगसगारां खातीर मात्र येवच्या आयतरा इगज नितळकरन देवस्तुती चलोवन व्हरूंक नित्यदार बड्यागारां. येवच्या आयतरा भुरग्यांची देवस्तुती चलोवन व्हरूंक 9व्या क्लासीच्यांक आनी कॉयर चलोवन व्हरूंक 8व्या क्लासीच्यांक. येवच्या आयतरा 8 तारखेर सर भुरग्यांक दोतोरणेची परीक्षा आसतली. सर भुरग्यांनी 9:15 9:15 तावन 10:15 10:15 म्हणसर दोतोरणेच्या परीक्षेंत भाग घेवचें. उपरांत भुरग्यांक 10:30 वरांचेर मीस आसतलें. फाल्यां 8 वरांच्या मिसा उपरांत फिरगस गोळीक परिशदेची जमत आसा. सर सांजांनी सुखान आसतना हजर जावचें. परवां सोमारा 2 तारखेर मणियम परे फिरगेजीचें व्हडलें फेस्त. ह्या हप्त्यांत बुधवारा 4 तारखेर कोल्लंगाणा फिरगेजीचें व्हडलें फेस्त. फाल्यां ल्हान क्रिस्तांव समुदायाच्यो जमती मर्सी वाड्यांत मार्सेल शोभा डिसोजा हांच्या घरा सांजेर 4 वरांचेर. बाळोक जेजू वाड्यांत फ्रांसीस रेका डिसोजा हांच्या घरा 4 वरांचेर. आनी तशेंच सांत आंतोन वाड्यांत काश्मीर डिसोजा हांच्या घरा सांजेर 4 वरांचेर. मुगाळे भोवन आनी भयणीनो, ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार
लॉरेन्स आणि रिशा हांच्या लग्नाच्या संस्काराच्या मिसांत आमी वांटो घेतलो. आमी समेस्त हांगासर जमलेलीं मेळोन तुमकां लॉरेन्स आनी रिशा बरें सूख समृद्धीचें फुलां फळांनी भरलेलें काजरी जिवीत आमी मागता. तुमचें कुटुंब भाग्यवान जावं आनी आज 8 बागेंत आयकल्ल्या बरी सदांच देवाच्या दृश्टीन भागी जावन जिवचें भाग आनी आपोवणें तुमकां मेळ्ळो आनी हें भाग तुमकां फावो जावं म्हूण सांगून आमी समेस्तां तुमकां मागता. कंग्रॅच्युलेशन्स अँड बेस्ट विशेस फ्रॉम ऑल ऑफ अस. हांव देव बरें करूं म्हणटा. मानादीक बाब एंड्रो लिओ डिसोजा, मानादीक बाब विन्सेंट सल्डाना आनी मानादीक बाब मेल्विन डिसोजा हांगासर तेगे याजक ह्या पिरगेचेत आशिल्ले. दोग आदले विगार आनी एकलो हांगासर वस्ते याजक जावन आशिल्लो. कितलें बाग तुमचें, कितलें मोगाळ तुमी व्यक्ती म्हूण सांगून लॉरेन्स आनी रिशा आमकां कळटा. देखून आज ह्या याजकांनी हांगासर येवन हांगासर हो संभ्रम दडतो केला. तुमचे खातीर मागलां. देखून तुमचे नांवी तांचो हांव उपकार बावडटा आनी देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच हांव उपकार बावडटा आमच्या गायन मंडळीच्या सांद्यांचो. सर सांद्यांनी रंगीन गायन कर्ण आनी किसो बाय चडयल्या. तशेंच प्रत्येक जावन देव बरें करूं म्हणा जाय ब्रदर मेल्विन एंटनी तसोय हांव उपकार बावडटा. समेस्तांक परत देव बरें करूं. उभी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सव्हे आसूं, सर्पद्वेदार देव बाप आपल्या संतोषान तुमकां भरूं आनी तुमची बरगीं बाळां तुमचें इनाम जावंक निर्मू. देवास एकलो सुपूत सुखांत तशें दुखांत तुमची काकुळट करून तुमकां आदार दिवं. देवासो पवित्रत्म तुमची काळजां आपल्या पृथ्वीमोगान सदांच भरूं. आनी हांगा एकठांय जाल्ल्या तुमचे समेस्तांचेर सर्पद्वेदार देव बाप आनी पोत आनी पवित्रात्मा आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. Sfornoso, Nadia anis primoto, Sangatang sudeva pavogello, Ekamekatani dimso, Seirik solo, Tance modesallo, Ake pugyantani parso, Lagna संस्कार पवित्र बिंदुलो कुर्पेंतांका सदा बसो. देवा जोडला ते मनशान मोडूंक जायना. लग्ना देसा ओ एकूण मोरा पोया. सोडला ते मनशान मोडूंक जायना. लग्ना देसा ओ एकूण मोरा पोया. मोगाळ तुझा सोवे आमकां आशीर्वाद मर्सीमये आम्हा पासून विनंती कर. पगले मुसाचे कुरवे निवारा आमच्या देवा
आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. ससायिक उलो मारा सर्व काळा बागेवोन कुटुंबाक आनंदी आसनाक जिणेन तुमच्या या तळा देवान जोडला ते मनशान मोडूंक जायना लग्ना बेसात हो एकवट मोरा पर्यंत
म्हणटाना फाटी आलो म्हणना तुम्ही तुमच्या पालोव सोमा करच्या राहता बा आयको ना गे हॅलो व्हेरी गुड इल्ली म्हणी आसात म्हजी दोगां आलतार भुरगीं सॉरी अवतार भुरगीं हांगा आहात आनी उरलीं पुरो तुमी थंय आहात तुमी कशी आहात त्या वाड्याची रागार आहात म्हजे हांवें दिशेन येता जायत गे कार्य सुरू करच्या पयलें 1-2 मिनटां उलोवची सवय म्हजी हांगासर आल्ल्या न्हू तुमी कशी आहात व्हेरी गुड हांगासर आसली कशी आहात बरी आसा थंयसर आसली बरी आसा ते गांजान हाडी सारलें हांवें नर मनशान फाटी सारू ना तूं कसो आय म्हणून हांव कसो आसलें बरें दिसता बरो आसलें बरें दिसता गी दिसता तर आतां आमी संभ्रमाक आयल्या कोणाचें काजर जाली गत फाट जाली काजर कोणाचें म्हणून गुर्तून आमकां आतां कोणाचें काजर कोणाचें लॉरेन्स आनी रिशा तुमी खंयची रिशाच्या सायडीचे गे नवऱ्याच्या सायडीची तुमी रिशाच्या सायडीचे व्हेरी गुड इल्लीशी जाणां आसा तुमकां इल्ली घुमटी गुणोवंक जाता गी घुमटी गुणोवंक मोडची न्ही गुणोवंक जाता गी जाता जाल्यार येटी फाटीं घेवन आमचे दोगां मम्मी रावली स्टाईल पळया गेटी कितली सोबीत रावल्यान पळय तांगे कितें हाय करूंक जाता पळय हाय करा पळय इल्लें तें हाय करा आंटी तूं इल्लें हाय कर मम्मी इल्लें फालोव सोडू कांय भिये नाका घडटा तूं कांय टेन्शन करनाका बरें सैऱ्यानो आमी एका संभ्रमाक आयल्या हांवें 2 लायन केल्या एक नवऱ्याची लायन त्या लायनीची लिडर कोण गोत्ते आमची नवऱ्याची मम्मी क्लास लिडर आनी एक लायन होकलेची
ताची लिडर आमची होकलेची मम्मी. पहिले तांची एंट्री, मागीर आमची अंजाळ पेज बॉय फ्लावर गर्ल येतली, मागीर एक आमची तरणाटी काजिन्स देडो देडी उडकाणा मारन येतात खंय हांगासर पावतात म्हणटात ती. लास्टाक आमच्या जोडयाक आमी स्वागत करया, कार्य सुरू करया. तुमच्या तोंडार एक सोबीत स्माईल दिया, टेन्शनार बसा नाका. फंक्शन पाड जाता, इंटेन्शन क्लियर करया, फंक्शन बरें करया, स्माईल दवरया, तोंडार हांसो दिया, आमकां पळया, जाती जाता जाल्यार आमच्या लागीं मागीर उलया. कार्य सुरू करता. जमलेल्या समेस्तांक देव बरी सांज मागता. अंतरळी मोगा खेळ संद्र तारांचो, बमीर बगोंग राखून रावला मेळ दोन काळजांचो. वरतो तो दिसायचो, देवान आमकां फावो करचो, देवाक आमी अर्गां दिवचो, ताच्या उपकारांक स्तुती पाठोवचो. बागीतो दिसायचो, लॉरेन्स अँड रिशा ह्या सोबीत जोडयान जिने बराबर उडासून दवरचो. दिसायचो बोवरतो तांच्या लग्ना संस्काराच्या संभ्रमाचो. दोन काळजां मात्र न्ही, दोन कुटुंबां एक जाल्यान, देखीन दोगांय मम्मी बाईसरल्यान आपल्या सोबीत कुटुंबाक घेवन ह्या वेदी घेतली, तोंडार हांसो दितली, तुमकां पळयतली, हांगा रावतली, तांचो संतोष व्यक्त करतली. बसून आसली बसुले करतांच ताळयो दिया, मम्मींक पळया, मदर इंडिया मुखार येया, तुमच्या कुटुंबाक घेया, हांगा पावा, तुम्ही ताळयो दिया. क्लॅप. इल्ले हाय बाय करण्याचे आत वयर करा, फाटल्यान आल्ले हांगे या. हांगे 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 ओके हांगे येजे हॅलो हॅलो हांगा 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 आंटी हांगा हांगा सकड़ा सकड़ा तुम्ही तुम्ही हांगात येजे पाप एक एकला सोडनाकात इल्ले रावया इल्ले लागीया. हाँ वेरी गुड यस पावना पूरा फॅमिली ले हाय करा. अरे बाबा हाँ थँक्यू. भोव बरें करून सकड कुटुंबाच्या आयली आनी थोडी पाप घरात गेली म्हणून तांच्या हांगा येयल्यार बरें आसलें. तुमी इल्ले लागीया बळाळ आमचे पाप ओकलेची कुटुंबार कितलें बरें रावल्या तांकां नवऱ्याची इल्ले लागीया. आं तशें वेरी गुड. मम्मीक एक 2 मिनटां उबे रावयेत गी 2 मिनटां जाता गी नातल्यार चेअर वेवस्था करता हांव रप्पा फाटलें. हां जाता वेरी गुड. हां 2 मिनटां रावयता हांव 2 मिनटां कश्ट जाल्यार सीद तें चेअरांक हाडल्या जालें जायत घेत कांय भिया नाकात. हां दोगांय मम्मी मदें हांव रावला बसुल्या न्हू आमकां पळया आमकां सगळ्यांक कितें ताळयो दिया ताळयो दिया ताळयो दिया. वेरी गुड. म्हाका कुटुंबाच्यांक रावंक म्हणी कश्ट जावना. आतां बाईसरल्यान पळय 4 जाणां तांकां रावचे जाल्यार जिवाक आयला म्हाका. ये दोग पेज बॉय तांच्या फ्लावर गर्लाच्या पगल्याक रावल्यात. हांगा येतात गी नात गी उशें काणयो न्हिदतात गी कळीत ना. तांचे कडेन उशें दिलां ते उशें काणयोन तांच्या मोगाच्या फ्लावर गर्ल्सांक काणयोन दोग पेज बॉय येतले फाटल्यान फ्लावर गर्ल्स पावतली. तांकां स्वागत करया. लेट्स वेलकम क्यूट लिटल page boy and the cute flower girls to this lovely stage. Eu já lavei o meu carro, regulei o som. Ela dance carare. Hi, hi, hello. Menina, fica à vontade, entre e faça a festa. Me liga mais tarde. 1, 2, 3, go. Gata, me liga mais tarde, tem balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar, pular até o sol raiar. Gata, me liga mais tarde, tem balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar, pular. Que hoje vai rolar o tchê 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 tchê. Thank you. हांवें तें पेंकाडा लयचे म्हणून पेंकाडा लोवचे दिसाना म्हाका ओगे आमच्या मुखार बग स्वीत रावल्यान थंय आमचो पेज बॉयज आनी फ्लावर गर्ल्स. नांव काल रे बाबा तुजें? रियान डिसोजा. काल ज्यूस आनी किथाळ्यांत थागे म्हणटाचे. आं गट्ट सांग रे. रियान डिसोजा. रियान डिसोजा. बसल्या न्हू तुमी तशें आं केल्यार जायना. ताळयो दिजे ताळयो दिया. वेरी गुड. आनी एकलो आसा बाबा तुजें नांव कितें? डॅरेन डेसा. डॅरेन डेसा. बारी सोबीत तो दिसता. आनी एकलें बेबी आसा. बाबा तुजें नांव कितें? लार्विशा मंतेरो. लार्विशा मंतेरो गे
सोमांगी कोणी गुत्ताली सांगा म्हाका सोमाने व्हेरी गुड आनी एक क्लास आमचे बेबी तुझे नाव Siana D'Souza. सियाना डिसोजा ताका ताळयो दिया आपल्या ताळयो दिया व्हेरी नाईस तुम्ही पाठी वेचें पता तुम्ही पाठी वसा बॅक साइड गो देर तशें and now dear ladies and gentlemen please welcome the loving bridesmaid and the handsome page boy to this beautiful stage. They'll be having their team party, the loving gang, in fact the squad escorting the loving bridal couple, but bridal couple will come later. Now let's welcome the bridal entourage, best man and the bridesmaid. Dedo ani dedi tanja squad kanyo nangasir mukaratali dia taliyo welcome kariya clap. P Square. Superb, very good. बारी बरी एक एंट्री मारल्या तुम्ही काय फेस्ता घुसून तुमका पुरो जाल्ले म्हणून इले ताळयो दिया. Very nice. All brides and grooms squad, you need to climb the stage. Quickly stage वयर वसा. पुरा. तुम्ही हांगा रावल्यार पाटल्यान आल्ले आमचे लेडीज दिसना. तुम्ही ते रावचे. And now dear ladies and gentlemen, we have the loving couple making their ways to this lovely stage. कितली जाणा आत्तूर फेस्ता गेल्ली आसात आतवेर करा पळया. करकोळ फेस्ता कोण बरा गेली कोणाचे फेस्त थंय कोणाचे सा गिट्टू म्हणा सा लॉरेन्साचे फेस्त सेंट लॉरेन्स न्ही सा लॉरेन्साचे फेस्त मुगदले आतां आमचो लॉरेन्स फेस्त करूंक वायसारला आनी फेस्त केलें म्हळ्यार ताच्या जिने वर्तांतल्या लग्ना संभ्रमाचें वय म्हाका लॉरेन्स आयतो जाला रिशा घेवन वेदी घेवनच्याक हांगासर रावून अभिमानाचो हासो तुमचे मुखार दिवनच्याक ह्या सोबीत वेदीक वदनाच्या होरेताक आनी होकले स्वागत करचो वेळ आतां उदेला. आमी एक घडी कितें करया आमच्या पायांनी उबे रावया. फुडें सोदतात आसात गिनांत गिन पाय उबे रावया. तोंडार इल्लेशो हासो दिया. लॉरेन्स आनी रिशाक पळया. साध्य जाल्यार तांचेडे उलया. तुमचो संतोष तांकां दिया. संतोषान तांकां हांगासर आपण हाडच्या गायती जाया. Dear ladies and gentlemen, the moment is right. The music is set. The moment is right. The music is set. Let's welcome the bridal couple, the stars of tonight. Here we have Lawrence and Risha.
तालियो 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 clap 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 तालियो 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 everybody इले हाय करा बऱ्या everybody अतवैर lovely तुम्ही इले हाय करा आमका म्हाका इले हाय करा तांकां न्ही ते दिसना आमकां तुम्ही पळयना का तांकां रावा एक घडी या सुपर व्हेरी नायस नवऱ्याच्या सायडीची कोण परात नवऱ्याची आनी ओकलेची फिरगज एकत मंजेश्वर वाडो एकत गे वाडो वाडो खंयचो मम्मीचो वाडो खंयचो सांजुजे वाडो तुमचो इन बाळोक जेजूचो सांजुजे वाड्यागाराचो दम्म सडगी बाळोक जेजू वाड्यागाराचो दम्म सडगी पळया हग्गा जग्गाटा गेल्या आता हग्गा जग्गाटा नवऱ्याच्या सायडीची सांजुजे वाड्यागारा म्हणजे नवऱ्याची फ्रेंड्स फॅमिली वाड्याची अतवेर करा व्हेरी गुड अशें तुमचो काल अर्दो वाडो घे ना सगळो फुल्ल आतवैर करा ओकलेच्या सायडीच्या आतवैर करा पळया व्हेरी नायस सुपर हांगा आतां दोनायकी आतवैर करनातल्यात ही कोणाच्या काजाराक आयल्यान गुतना म्हाका आमच्या चिंता ओके आतां एक एकलीच तुमच्या मुखार टर्न जातात नवरो टर्न जाताना नवऱ्याच्या सायडीची बोमारा होकल टर्न जाताना होकलेच्या सायडीची बोमारा कोणाचो दम्म सडा आमी आतां पळोवया पयल्यान पयलें म्हज्या स्टायलेर म्हज्या शायलेर आमच्या नवऱ्याक तुमच्या मुखार सदर करचे प्रयत्न खूब तुमकां काळजान लागता दोस्ता तर ताळयो बोबाट मारच्याक विनंती करता ताणें आपणायला आज सोबीत दीस ताणें आपणायला आज सोबीत दीस कित्याक तांचो आज लग्नाचो बेस कित्याक तांचो आज लग्नाचो बेस प्रेझेंटिंग बिफोर यू द हँडसम नवरो लॉरेन्स वेगस व्हेरी गुड आनी आतां आमचे अकोलबाई तुमच्या म्हाका टर्न जाता ताचे विणे हे कार्य सोबाना ताचे विणे हे कार्य सोबाना आमच्या लॉरेन्साक ते सोडल्यार आज दुसरें कांय दिसाना आमच्या लॉरेन्साक ते सोडल्यार ताका दुसरें कांय दिसाना प्रेझेंटिंग बिफोर यू द गॉर्जियस ब्राइड रिशा सल्डाना व्हेरी गुड कोण सड बोमारली म्हणून हांवें व्हडली मायडे मार्क घालूंक सांगल्यात ते मार्क मागीर सांगता पण तुम्ही बसा चारांक पुरा पेटीकोट घाला आमी तुमचे पेटीकोट मेळ जायनो जो म्हणून आराम से बसचे या कुटुंबादारा तुम्ही इवेचे मम्मी सिबलिंग्स जाय म्हाका सिबलिंग्स रावजे तुम्ही पटियेया हांगा रावा मम्मी एक गेडी राव सिबलिंग्स रावा देडो देडी रावा पेज बाय फ्लावर गर्ल तांके थंयस रावया थंयस रावा देडो देडी स्टेजीर रावा लाग्या भुरगीं मध्य रावया फ्लावर गर्ल्सांक मध्य रावया व्हेरी गुड येस ओकलेच्या सायडीची दोगांय आसात हांगा व्हेरी गुड ओके सर न्हू पयल्यान पयलें ह्यो सोबीत जोड्याक हांव तुमच्या मुखार सदर करन आसा लॉरेन्स एंड रिशा तुमकां हार्टी कंग्रॅच्युलेशन्स आयच्या दिसाचे उल्हास एकामेका स्वाद धरा पळया एकामेका स्वाद धरा सर मॉनिटर चूर वॉल्यूम ಕೊಡ್ತೀರಾ मॉनिटर टेस्टिंग ಇಲ್ಲ ಬರಲಿಲ್ಲ ಸ್ವಲ್ಪ ಯಾ ಎಸ್ ಬರೆ ಆಪೈತಾ ಮಾಗಿರ ಆಪೈತಾ ಓಕೆ ಸರಿನೋ ಅದೇ ಯಾಕೆ ಆಗ್ತದೆ लॉरेन्स आणि रिशा बसबीत रतीन तुमच्या मुखार उबीन जाल्यांते तांकां ह्या पावंडाक पावूंक बेडा दोफे माडी तांकां ह्या पावंडाक पावूंक जायती मिनत काडल्या तांच्या कुटुंबादारांनी पयल्यान पयलें हांव उडास करता दोनी कुटुंबांत अंतरलेल्या मोगाच्या बापायचो देवादीन रॉबर्ट वेगस देवादीन विन्सेंट सल्डाना हांगासर ते नांतरी तांच्या उत्म्याक आमी ससान विशयो मागता बेसामां तांची ह्या जोडयाचेर आसतली आमी पातयेता दोगांय डॅडीचो उडास करता ससनाचो विशय देव तांकां फावो करून दी म्हण आमी मागता पतींच्या नाहजरपणांतय आपल्या सोबायेच्या भुरग्यां बाळांक उस्क्या वयलो मोग दिवन देवबिरांतेची साल शिकोवन पटाबुकेचें मोल समजून ह्या पावंडाक पावोवंक आमच्या लॉरेन्स आनी रिशाच्या मम्मीन जायते कश्ट काडल्यात त्याग केला सॅक्रिफायस केला आनी अभिमानाचें कुटुंबा जिवीत आपल्या मोगाच्या बंदरे काल तांणी बांदून हाडला
आणि ती आसात आमची मगाची मम्मी रुफीना डिसोजा आणि एकली आसा मानेस्वीन जानेट मोंतेरो. रुफीना बाय आणि जानेट बाय इल्ले मुखार या पळय इल्ले एक मिनिट मुखार या आनी मुखार आनी क्या ಒಟ್ಟು ಹಂಗೆ ಏಜೆ ಮಕ್ಕ तुम्ही दोगायनी इल्ले मुखार येजे आनी इल्ले इशेन केकीच्या मुखार ब्या काय बिया ना गांव आपण उरता तुका ती पाप इल्ले बियेता आनी किल्ले लग्गी राव पळय दोगाय लग्गी रावा तशें तुमचे फोटो काडूंक आमकां तशें थंय पळयजे तोंडार स्माईल. सैर्यानो या मम्मीनी आपल्या कुटुंबा खातीर जायतें दिलां जायतें केलां मोग दिला त्याग केला सॅक्रिफायस केला. पळय गिट्ट ताळयो दिया कम ऑन एवरीवन. दोगांय मम्मीक हांव सर्व बरें मागता. या मम्मीनी जिणे वर्तांतलो संतोष दर्तो केल्लो आसा आनी मम्मी थावन सोबायेचें कुटुंबा जिवीत सांबाळलेलें आसा. तुमकां थँक्यू. तुमी पाठिवेचें आनी तुमची अपुर्बायेच्या जाग्याक तुमी वचून उबें जावचें. सैर्यानो मुखली वळोवक तुमकां मागीर भलायकी मातशी व्यक्तीकरण दितली. हांव मुखार आपयता लॉरेन्स आनी रिशा 2 मिनटां मुखार या. तुमच्या मुखार सोबीत केक सोबयल्या तो बक्को इल्लो देडये दिजे मागीर पाटें दिजे आमकां जायत गे दोगांय सुरी काण घेया. लॉरेन्स तुजो एक हात अशें फाटल्यान घालीजे ताका पटलून धर ताका कांय भिया नाका तो. ओके हांव तांचे कडेन उलयतां राव सुरी घालनाका तांचे कडेन उलयतां ती न्हिदतात नातल्यार. हांव 10 म्हणटा तुमी 9 म्हणा. हांव 8 म्हणटा तुमी न्हिदल्यात गी आसात गी 1 म्हणटाना लॉरेन्स सुरी घालता सुरी घालता न्ही सुरी धरता जायत गे आनी तुमी इल्लोसो आवाज दिया. आलतोडीची पलतोडीची साल सुजे वाड्या घरा बाळोक जेजूची वाड्या घरा आमच्या लागीं उलया. आमकां इल्लो सांगा दिया इल्लेशे नंबर्स आमकां तुमी सांगा. लेट्स बिगिन एवरीवन. 10 8 6 4 2 and go. Congratulations and celebration when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilation. I want the world to know I'm happy as can be. Who would believe that I could be happy and contented? I used to think that happiness hadn't been invented, but that was in the bad old days before I met you. When I let you walk into my heart. Congratulations and celebration when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilation. I want the world to know I'm happy as can be. I was afraid to think that you thought you were above me, that I was only fooling myself to think you loved me. But since tonight you said you wouldn't live without me, that round about me you wanted to stay. Thank you. आमच्या मम्मीन बहिणीन दायकन पाठिवेचे तुमची बसका घेवची बाबांनी पाठिवेचे तुमचे ಒಟ್ಟಿಗೆ फोटो काडूंक पेज बॉय फ्लावर गर्ल ब्राइड्स मेड्स कम हियर पेज बॉय मुखारया कम हियर yes देडो देडीले लग्गिरवा shabbas very good come closer we would like to capture one picture look at the photographer perfect सैरनो मोटवी एक वळोक आम्ही पेज बॉय आणि फ्लावर गर्ल्सची नावां दिली तुमकां देडो आनी देडी तुमच्या मुखार अभिमानान उबी आसा देडो आसा बेस्ट मॅन नंबर 1 डेविन वेगस डेविन कोण तुंगे वेरी गुड डेविन बरोबर गो पाप तरनाटो जायत गे तो सड्ड उलयना कोणाच्या रगल्याक ना ओड पडना ताचेडे ओडोल डान्स करनेताना अंत पळयले देडयें कितें रप्प धांवडयत येता रप्प वसा गो म्हाका फाटल्यान लेट जालो म्हणून डेविन वेगस आमच्या नवऱ्याचो कझिन अकाउंटंट जावन वावरता सोबीत दिसता सोबीत हसता मागीर तो देडये उट्टूक सोबीत नाचता आतां तुमी ताळयो दिवच्याक विनंती करता ताळयो वेरी गुड देडो नंबर 2 जॅक्सन सुवारिस सोमांगी जॅक्सनाचें नांव बरां हे सन्न म्हणले भुरगे पुरा बरे भुरगे गोतागे तुमकां सन्न म्हणटात पळय आमी जॅक्सन म्हजें नांव नेल्सन तशें न्हय गे आमचो जॅक्सन बरो दिसता पळय तागे गिट्ट ताळयो दिया सिनियर एग्जिक्युटीव जावन वावरता कझिन तो सोबीत दिसता
तेडी आसा निशा सल्डाना होकलेचे बहीण अकाउंटंट जावन वावरता सोबीत दिसता तें पण ताका ताळयो दिवच्याक विनंती करता शालिनी पायस ब्राइड्स फ्रेंड फिजिओथेरपिस्ट जावन शिकताय की काम करताय काम करता तुमकां काय म्हणी आज डान्स करन हात पाय गांठ दूख पाट दूख पटान दूख जाल्यार तुमी सीदा ताचेर वसा तें काम करता फिजिओथेरपिस्ट म्हळ्यार सोमा करचें पुरा गांठ दूख आल्ली पुरा तशें सांगून आज आजूच राती वसा नाकात आज बिजी आहात बरें ताका एक गिट्ट जावन ताळयो दिया आपणान ताळयो दिया व्हेरी नायस हांगासर दोगांची नांवां दिल्यान म्हाका जॅक्सन सुवारीस अँड जस्टिन सल्डाना आसात गे हांगा जस्टिन सल्डाना मुखार मा व्हेरी गुड जॅक्सन आनी जस्टिन देखून तुमी एक घडीभर फुडें येवचे तुमच्या हातांत आमी एक शॅम्पेनाची बोटलो दिता जायत गे भियेना घाल तुमी पाप तरणाटे गोत्ता म्हाका तुमकां बोटलोक तें करूंक संवय ना म्हणी गोत्ता बरे भुरगे काल एक ज्युसाची बोटले ते उक्ते केल्यात आनी तितलीत ह्या बोटलीक बरें येवनान ते तुमी कालें करता वाड्या जमत एक म्हणी आयल्यात गी ना न्ही इल्लें उलया आमकां इल्लें सिजाप दिया जॅक्सन जस्टिनाक पळया अपूर बायस वांटो सदर करया हियर वी बिगिन टू अनक्रॉक द क्रॉक ऑफ शॅम्पेन बॉटल विथ द handsome young men Jackson and Justin ताळियो Celebrate good times, come on. It's time to celebrate and have a good time. It's a celebration. ale आमचे ते व्हिडिओ बरोगे ते बसल्या ताळियो पेटागो Patlian, Muklian, everybody join your hands together. Lovely, Justin. Lady. Yes. Let's all celebrate and have a good time. Thank you. Vapur bayan amsha dogaini. Champagneची बोतलूक ते गेल्या बारी बरें पद ऐकलं नाही सेलिब्रेशन म्हणून आता आमच्या मुखार येता सेलिब्रेशन प्लेट केटरर्स बारी बरें कन रावल्यात आमचे सुपरवायझर वेटर बरा पळया माथ्याक एक टोपी बरें एक ड्रेस एटायर येवचे स्टाईल पळयतना तुमकां आतां पिक्चरांत हिरो हिरोईन आयिल्ले बरें जाता आतां पळयचे तुमी तांकां लेट्स वेलकम वेरी फेमस एंड फायनेस्ट सेलिब्रेशन प्लेट केटरर्स टू सर्व द पीस ऑफ केक and healthy glass of wine over to celebration plate. I'm begging you to put your loving hand out, baby. I'm begging you. Jackson, do it. Put your loving hand out, darling. Riding high when I was king. I played it hard and fast, I had everything. I walked away, you want me there. Stage way Rosa. Easy come and easy go, and it wouldn't. So anytime I bleed, you let me go. Yeah, anytime I feel, you got me. No, anytime I see, you let me know. But the plan and see, just let me go. I'm on my knees when I'm begging, 'cause I don't wanna lose you. Hey, yeah, ra-da-da-da, 'cause I'm begging you. Put your love in the hand out, baby. I'm begging you. And put your love in the hand out, darling. Sodatasha amira tali Bisvoye munkaetso Toshis devalagin matali Urzamu kamso Igor Jecha Bukar Boroy
मोगाचो पयली तेका पेगाक मेवली जाय तो तेमनीच मोगान बोली एका बेगाक विस्वाशी रावली आयज एक जावूं पावली Sereno, somos tanque, gostando de que nem balai que subai na sua classe, mello munchinda, mello gi, tu me kata na ulai nangi munenge, mello gi classe ni cake melli gi, melli, avilai shini ulai ta, natla balak jesu wadiachi makata gadi paru करतेली, नंगे केक तुम्ही आम करियेत ग्लास थोड्याने आमेन केलोगी म्हणता असागी ग्लास असागी ग्लास इल्लो वेळ दोरा जायत गे मलगडी म्हणटाली वाईन पर्नो जाल्लो तितलो बरो गी पाड बरो नंगे वाईन पर्नो जाल्लो तितलो बरो लॉरेन्स आणि रिशा मोगी पर्नो जाल्लो तितलो बरो आणि ह्या सुबीत जोडयाक बरे मागूंक भलायकी मागूंक एक जुक्त्या व्यक्तीक हांगा सर्विसून काडला म्हाका बारी खुशी ह्या एका बायेक ह्या वेदीक आपोवंक आमी सांगाती आयस्वॅमांत सांगाता वावर केलो तें म्हज्या पयलें काजर जालें मागीर दोगां भुरगीं विग्गी जालीं ताका आनी आतां घरदार घराणें कुटुंब बापूर बॅन सांबाळटा तें उलोवचें मागीर ह्या व्यक्तीन उलोवचें मागीर हांसचें पयलें ताचेर तुमी पयलें कलेय सारूंक आसा तें पयलें हसता मागीर उलयता म्हळ्यार हर एकल्यांक मोग वांटला ताणें आनी तें आसले कडेन संतोष ताणें दिला वेर एवर शी इज द जॉय वी हॅव सेलिब्रेटेड आमी हो अनुभव केला आयस्वॅमांत सांगता दीस करसितना हर एक सांगता एक भाऊ बांदवपणा काल सोबायसो वांटो ताणें दिल्लो आसा MSW शिकाप ते शिकला आनी कावन्सिलर जावनी बँगलोरच्या बॉस्को स्कुलांत आपलो वावर ताणें केलो आनी ताचे उपरांत कुटुंब प्रायोरिटी म्हूण ताणें घेतलें म्हाका फॅमिली इम्पॉर्टंट म्हूण ताणें चिंतलें आनी त्या बऱ्यांतल्या बऱ्या कामाक तें आदेवस मागता आनी आतां सोबायेचें घरदार घराणें तें सांबाळटा दोगां भुरगीं आसात आनी मगाशा अरुण रेन्नी डेसा सांगता लग्न जावन कुटुंबा जिवीत बऱ्यांतलें बरें तें जिवन आसा म्हज्या आनी तुमच्या ताळयांच्या आवाजान अभिमानाच्या वेदीक मोगाचो स्वागत करा आमी म्हळें आमी सांगता आयस्वॅमांत आशिल्ले हांव आनी डायसीस केंद्रीक समितींत वायस प्रेसिडेंट आमी सर ताणें हुद्दो अलंकार केल्लो आसा आनी युवा शेतांत ताणें वावर केल्लो आसा आमच्या लॉरेन्साचे मोगाचें काजीन बाय ह्या वेदीक सूक्त म्हूण ताणें चिंतलां देखून भलायकी मागच्याक ताचे लागीं विनंती केल्या तुमच्या ताळयांच्या आवाजान वेदीक आपया भलायकी मागच्या व्यक्तीक स्वागत करा लेट्स वेलकम व्हेरी ब्युटिफूल अँड गॉर्जियस डॅफ्नी वेगस आमचे मुखार सोमेस्तांक बागी सांज मागता मुची वळो करून दिल्ल्या नेल्सन तुमकां देव बरें करूं दोन काळजां एक जाली आयच्या दिसा करून मोगाक सुफळ लग्ना बेसांत मुदी शिवोन हांणी ह्या अवकाशांत उतरांची भास दिल्ल्या रेस्पेर मिसांत वय मोगाच्या न्हू थोड्या वेळा आदी मर्सी मायेक समर्पण दिल्ल्या फिरगजेंत लग्ना बेसांत एकवटला आमचे मोगाचे जोडे रोशन लॉरेन्स तशेंच रिशा तुमकां रास रास उल्हास पेटयता कंग्रॅच्युलेशन्स टू बोथ ऑफ यू आज एकवट जाला दोन मनशांचो न्हय बगार
2 आत्म्यासो आनी जाला एकवटू 2 कुटुंबांसो. कंडी जावन ह्या जोड्याच्या स्वप्नांच्या यशस्वी फाटल्यान 2 कुटुंबां आईच्या दिसा एक जाल्यात आनी तांणी तांच्या भुरग्यांच्या फुडाराक ओर्तो सहकार दिला. आनी ह्या वक्ता हांव हांगा आसा दोनी कुटुंबांची वळख तशेंच तांची जिणे झळक तुमचे मोदे दवरूंक. मेड्सीन मायेक समर्पिल्ल्या मंजेश्वर फिरगजेच्या बाळूक जेसू वाड्यांत वस्तीकरण आसा बारीस सादें देवास्पनांत बरयल्लें मोगाल कुटाम मानेस्तीन जानेट मोंतेरोचे. देवादीन विन्सेंट सल्डाना होकलेसो बापूय 19 वर्सां आदी देवादीन जाला ताच्या आत्म्याक ससन विशव मागता. जानेट मोंतेरो प्रस्तुत इन्फेंट जीसस इंग्लिश मिडियम स्कूलांत आपले वावर करून आसा. हिच्या विशयांत म्हणचे तर ही भोव सादी कश्टी आनी मोवाळ स्त्री. फाटल्या 6 वर्सां तावन तिने तिच्या कुटुंबाची जबाबदारी वर्त्या मोगान घेतल्या. भुरग्यांक तिने बरे शिकप दिवन ओर्तो मोग दिवन खऱ्या भावार्थान तशेंच बऱ्या गुणाशेगुणांनी वाडयली शाती तिजी जावन आसा. विन्सेंट सल्डाना आनी जानेट मोंतेरो हांच्या लग्ना वर्तांत देवान तांकां तेगा भुरग्यांचे देणे फावो केला. आनी पयलें जावन आसा आयचे व्हंकल रिशा जोस्लिटा सल्डाना आनी दुसरें जावन आसा निशा मारिटा सल्डाना. ही आपले शिकप संपून प्रस्तुत दुबयांत एकाउंटंट जावन वावर करून आसा. आनी तिसरो जावन आसा जस्टन वेंड्रॉय सल्डाना. हो PA कॉलेजींत आपले फायनल इयर मॅकॅनिकल इंजिनियरींग शिकप शिकते आसा. तुमच्या फुडाराक हांव सर बरें मागता. यस फिरगजेच्या सांजुसे वाड्यांत वस्तीकरण आसा बारीस खालते मोगाळ आनी वर्त्या देवस्थानांत बरयल्ले ल्हानशे कुटाम देवादीन रॉबर्ट वेगस तशेंच रोफिना डिसोजाचे. रॉबर्ट अंकल 21 वर्सां आदी देवादीन जाला. ताच्या आत्म्याक ससन विशव आमी मागता. आनी विशयान सांगचे तर ती बारीस मोगाळ कश्टी सर्वांक ओळखूची तशेंच वर्त्या देवस्थानांत बरयल्ली स्त्री. मागणे तिचे मूळ हातेर. फाटल्या 1 वर्सां तावन तिची भलायकी इल्लीशी बिगडली तरी सर्वेस्पूर बापान तिच्या मागण्याक वर्तो प्रतिफळ जावन आज तिका तिच्या पुताचे लग्न कार्य पळोवचे एक ओर्ते बाग तिका फावो केला. सर्वेस्पराक जावं अर्गा आनी ओगलाप फुडें आंटीक हांव बरी भलायकी सदांच मागता. ह्या जोड्याच्या लग्ना वर्तांत देवान तांकां 2 भुरग्यांचे देणे फावो केला. आनी पयलो आयचो न्हवरो लॉरेन्स वेगस. दुसरें जावन आसा रेनिटा वेगस. बारीस सादें मोगाळ रेनिटा आमचे. आपले शिकप संपून प्रस्तुत दुबयांत एका लॉजिस्टीक कंपनींत कोऑर्डिनेटर जावन वावर करून आसा. ही जावन आसा ओकल्या न्हवऱ्याच्या कुटुंबांची परिचय. तर आतां आमी एक ल्हानशी झलक आयच्या होकले न्हवऱ्या वयर घालया. लॉरेन्स रोशन वेगस आयचो आमचो न्हवरो. रोशा म्हणल्या नावारस बारी फेमस. हो बारीस सुटसुडीत नीट आनी क्लीन. बारीस मोगाळ तशेंच हस्कुऱ्या तोंडाचो. सर्वांक मोग आसो. वर्त्या देवस्थानांत बरयल्लो तरणाटो. ताच्या हातांत बायबल आनी बायबलाची उतरां केदाळाय सुखानांत. वाड्यांत प्रतिनिधी जावन तशेंच फिरगतीच्या कामांनी ताची सेवा निस्वार्थ.
ताने ताच्या घरची जबाबदारी वरत्या मोगान घेतल्या. कबड्डी क्रिकेट फुटबॉल खेळचे म्हळ्यार बारीस खुशी ताका. इगर्जेन मिसांक किर्तना गावचे म्हळ्यार बारीस संतोष. रोशा आपले फायर अँड सेफ्टी शिकापो संपवन प्रस्तुत नॉर्वेजियन क्रूज लायनांत आपलो वावर करन आसा. आयच्या कार्याची सेंटर ऑफ अट्रॅक्शन ह्या कार्याची राणी आमची होकलबाई रिशा. हिच्या विशयान म्हणचे तर ती दिसता पळोवंक बारीस सोबीत, बारीस सादें, मोवाळ उतरांचे, सर्वांक मोगाचे आनी सर्वांच्या गरजेक पावचे. हिने आपले शिकापो बॅचलर्स इन ऑडिओलॉजी अँड स्पीच लँग्वेज पॅथॉलॉजी शिकून प्रस्तुत फादर मुल्लर हॉस्पिटलांत क्लिनिकल सुपरवायझर जावन आपलो वावर करन आसा. डान्स आनी सिंगींग हिजे हॉबीज तर डान्स कोरियोग्राफी करचे म्हळ्यार बारीस खुशी. वाड्यान तशेंच फिरगजेंत तिजी सेवा बारीस होगलिकेक फावो जाल्ली आनी निस्वार्थ. इगर्जेच्या कॉयर ग्रुपांत तशेंच विविध कार्यांनी गायिल्ले शाती तिजी जावन आसा. हांवें रोशा कडेन एक दीस विचारलें फोन करून, रोशा म्हाका इल्ले रिशाचे हॉबीज सांग रे म्हणून. ताका रोशा म्हणालो डान्स आनी सिंगींग ताजे हॉबीज आनी एक मेन हॉबी आसा बाय, राग करता म्हणून मुस्त. वय, राग आनी मोग दोनी आमच्या जिवनांत गरजेचेच. ह्या जोडयामध्ये तुम्ही ऑब्जर्व केला तर सबार सिमिलॅरिटीज आसात. खंयची म्हणून तुमकां सांगेत गी? वय, नांवान ती रोशा आनी रिशा. किर्तना गावचे म्हळ्यार दोगांयकी बारीस खुशी. घरांत जबाबदारी घेतली व्यक्ती तुमी. खंडीत जावन वर्त्या देवस्थानांत बरयल्ली जावन आसात. तुमकां मागण्याच्या विशयांत विशेष सांगची कांय गरज ना म्हणून चिंता. वाट दाखोवंक हांव देव न्हय, जनवाय दिवंक हांव जनारी न्हय, तोंड गुंडोवंक हांव नेनारी न्हय. काजराची दोतोर न्हू तुमकां येदोळूच मेल्ल्या. विगार बापांनी तुमकां जाय तितली शिकोवन दिल्या. तुमच्या जिवितांत तुमी साबार काजारी जोडयांक पळयला. वय, पयस जावन तांकां पळयतना तुमकां बारीस खुशी भोगता. पूण हर एक आमकां समजाचे तर मालगड्यांच्या सांगणे प्रमाणे बांयची गुंडाई कळाचे तर बांयकच देवाचे. तशें म्हणून तुमकां बांयक लोटून घाला म्हणून न्हय, तुमी एकामेका समजाचे तर तुमी सांगाता जियेचे. पळया, एक न्हय खंय सर्गी जल्माता, खंयचेगी वाट सोदून ती येता आनी आख्रेक वचून दर्याक मेळटा. दर्यो पळोवंक बारीस प्रशांत आनी आकर्शीत दिसता. पूण दर्यांत वारे वादळ उठल्यार आपाय खंडीत. तशेंच रोशा आनी रिशा तुमी वेगवेगळ्या कुटुंबांतावन येवन काजराचो बेस म्हणल्या दर्यांत तुमचे जिनी म्हणले तारवाचेर सडल्यात. होय, काजराचे सुरविल्ले म्हयने वर्तो मोग, सोंसणीकाय, बोक्साने सगळेंच आसा. पूण क्रमेन जबाबदारी सोडता विविध कामांच्या राठावळी मध्ये साबार मनस्ताप म्हणले वारे वादळ उब जाता. तुमी हाका कांयच भियोंक ना. तुमच्या जिणयेच्या तारो तुमी सांबाळन वरीचे. हाका बारीस गरज मागणे. हाज्या सांगाता तुमचे थंय आसा जे मोग, बोक्साने, सोंसणीकाय, एकामेका थंय गौरव आनी हाजे सांगाता एक बरें कम्युनिकेशन आसा जे तुमचे मदें. हे सर संगती तुमचे मदें आसा तर तुमचे लग्न जिवीत जातले सुफल खंडीत. तर मोगाच्या रोशा आनी रिशा तुमी ह्या सोबीत लग्ना वर्तांत पांय दवरला आसता. तुमकां एक केल्लो सर्वेस्पर बाप
तुमचे लग्न जिवीत सुख संतोषाचे करून दी. बरी बॉल भलायकी तुमकां सदांच फावो करून दी. आनी तुमच्या वर्तांत तुमकां साबार भुरग्यांचे देणे फावो करून दी. नात्रांक खेळोवचे बाग तुमचे जावं दी. अशें तुमचे लग्न जिवीत सुफोल जावं दी. लांब काजारी जिवीत तुमकां हांव हांगासर जमलेल्या सर्वांच्या तर्फेन मागता. लग्ना दिसाचे राज राज उल्हास पटयता. गॉड ब्लेस यू. थँक्यू. सुपर, थँक्यू. डफनी वेगस तुम्ही ग्लास काढून घेऊन सो आणि आमच्या जोडयाच्या लागीवेचे तुम्ही एक सिप्प तुमच्या लिप्पाक लागेत पुरा खाली करनाकात आणि इल्ली भलायकी बाकी ओकल नवर उलयता. एक सिप्प खाली करियेत. एक सिप्प घेत थोडे आनी खाली कर जालो घे म्हणा आता. हा ओके, थँक्यू. बरें, लॉरेन्स अँड रिशा आमी रोशात म्हणयेत गे डॅफनी. आ म्हणये म्हाका आतां हें एक विचारूंक हें रोशा केदाळ जाल्लें, रिशा मेळ्ळ्या उपरांत जाल्लें की न्ही पयल्यान जाल्लें? पयलीं ते रोशन म्हणजे नाव मम्मीन धरलें, डॅडी मम्मीने. रोशनाचें आसलें रोशा, हय गे. तर आमी रोशा आनी रिशा म्हणजे 2 मिनटां उरता आतां तूं रापाक जाता न्हय गे. रोशा आनी रिशा आतां तुमच्या मुखार येतलीं, बगडां उसारतलीं, धन्यवाद समर्पण करतलीं. डॅफनीन बरी भलायकी मागल्या, अपूर्बान उलयलां तें, पण आतां कितें गिट्ट ताळयो दिया, आपल्यान ताळयो दिया, ताळयो दिया. इतलीच भलायकी पावता. अच्छा की चड सांगल्यार हांकां आयकोवचें त्राण आसना, तुमकां ताच्या पयलें ना. देखून तुमच्या घरा कणाय की भलायकी मागोवंक आसल्यार तें मेळटा की ना गुत्तना म्हाका तें बिजी मनीस. तुमी कोणा भलायकी दिल्या पळय तांकां सांगा. आमच्या लॉरेन्स आनी रिशाच्या काजाराक एकल्यान भलायकी मागली, डॅफनी म्हणलें खंय तें, आनी ताणें मागली तितली भलायकी मागल्यार पुरो. त्या सगळ्यांची भलायकी बरी उरता म्हणून. डॅफनी थँक्यू व्हेरी मच. गॉड ब्लेस यू. आनी आतां आमचो नवरो आनी होकलबाय तुमचो ग्लास देडो आनी देडयेडे दिया. आनी तुमी दोगांय ಒಟ್ಟು मेटांक काडा. कीर्तन सिंग करूंक न्ही, उलोवंक जायत गे, उलोवंक. आनी आतां तुमच्या मुखार येतली आमचो होरेत बाब होकलबाय तुमच्या मुखार उलयतली. तांची बगणां आमी आयकुया. डियर लेडीज एंड जेंटलमेन, the newly wedded couple is now in front of us to express their feelings of gratitude and to propose the vote of thanks. Glory to God. Very good evening to everyone. समेज तांकां म्हज्या आनी रिशेच्या दरम्यान बरी सांज मागता. एक नवो दीस, एक बरो दीस आशिल्लो आमकां फावो जाला. देवाक जावन पयल्यान पयले अर्गा आमी देव बरें करून म्हणटा. आमचे लग्नाचे मिसाचे बलिदान भेटयले आमचो विकार बाब विन्सेंट सल्डाना, तशेंच देवाचे उतराचे नियाल दिल्ल्या फादर एंड्रू लिओ, आनी तशेंच सा भेटोवन केल्ल्या फादर मेल्विन, फादर एडविन पिंटो तुमकां देव बरें करून म्हणटा. तशेंच दर भयणींचो आनी सर गायन मंडळीकारांचो उपकार बावरता. उगडास करता देवादीन जाल्ल्या म्हज्या आनी रिशेच्या डाडीचो. खंडीत जावन सर्गात जावन यथेश्ट बेसांवांतांनी आमकां धाडल्यात आनी तांकां ससांचो विशो मागता. आनी तशेंच म्हज्या कुटुंबांत देवादीन जाल्ल्या सर संध्यांचो उगडास करता आनी ससा विशो मागता. उपकार बावरताची थोडी उतरां हांव उलोवंक आशेतां. हांव काळजांतल्यान उपकार बावरता म्हज्या मम्मीचो. मम्मी म्हणटना म्हाका उगडास येवचे मागणे. जे कितें आज हांव आसा तें मम्मीच्या मागण्या आनी साखरी वरवीं जावन आसा. देव तिका बरी भलायकी लांब बावक दिवन दी म्हूण म्हजें मागणें जावन आसा. तशेंच म्हज्या मोगाचे भयण जावन आसा रिनिटा, तुकाय देव बरें करूंक. म्हाका हेर एकमेकांनी सपोर्ट केल्ल्या खातीर देव तुका दाराल बेसांवांनी बरोवन दी म्हूण मागता. हांव प्रत्येक रितीन देव बरें करून म्हणटा. ब्रदर जेम्स, ब्रदर फिलीप, तशेंच ब्रदर आयजक, ज्योती अंकल, डॅफनी वेगस, तशेंच पावली आंटी, आनी अरुण भोजी, प्रवीण डिसोजा, डैलेश डिसोजा, डेविन वेगस, डार्विन वेगस, रोन्सन पिंटो, जॅक्सन सुवारीस, जैसन सुवारीस, तशेंच सर म्हज्या मामासो, मामयेसो, भावासो, मावल्यांचो, आकाईसो, पदर मदरणीसो, बाप्पा मावशेसो आनी सर कजिनासो प्रत्येक रितीन हांव उपकार बावरता. रिशेसा मायसो, मम्मीसो, भाव भयण्यासो, माव मामयेसो, बाप्पा मावश्यासो आनी समेज कुटुंबादारांचो आयिल्ल्या लग्न संभ्रमाक आदार जाल्ल्या
वाड्याचो गुरकाराचो वाड्याघरांचो फिरगजघरांचो आनी सर म्हज्या इश्ट मंत्राचो कालजातान उपकार दवरता. आज भलायकी मागल्या डॅफनी बायेचो तशेंच देड जावन सांगात दिल्ल्या डेविन वेगस जॅक्सन सुवारीस पेजबाई जावन सांगात दिल्ल्या डॅरेन रियॉन तशेंच दडीस जावन सांगात दिल्ल्या निशा सल्डाना शालिनी पायस आनी फ्लावर गर्ल्स जावन सांगात दिल्ल्या लविशा आनी सियाना तशेंच MC केल्ल्या नेल्सन दट्टू तशेंच फोटोग्राफी केल्ल्या विनय फोटोग्राफी तशेंच रुचीक जेवण तयार केल्ल्या सेलिब्रेशन कॅटरर्स डेकोरेशन केल्ल्या गोल्डन हार्ट डेकोरेशन तोकूट DJ प्ले केल्ल्या DJ अनिल साऊंड लायटिंग्स ओदूकसून दिल्ल्या प्रिन्स अरेंजर्स हॉल दिल्ल्या कलर स्पर्श आयचे लाईव्ह केल्ल्या डेल्सन मिडिया तुमकां सर्वांकी कालजातां देव बरो म्हणटा. खंयचीय नांवां सांगू विसरत जाल्यार बक्षिया एकच उतरान सर्वांकी देव बरें करून म्हणटा. आमचे आपोवणेक पालो दिवन आयिल्ल्या सर्वांकी तुमकां कालजातां देव बरें करूं. ನಮ್ಮ ಮದುವೆಗೆ ಸಂಭ್ರಮಕ್ಕೆ ಆಗಮಿಸಿದ ಶುಭಾರೈಸಿದ ಆಶೀರ್ವದಿಸಿದ ನಮ್ಮೆಲ್ಲ ಬಂಧು ಮಿತ್ರರಿಗೆ ಹೃತ್ಪೂರ್ವಕ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. ಲಾಸ್ಟ್ ಈಸ್ ಬಟ್ ನಾಟ್ ಲೀಸ್ಟ್ ಮೈ ಡಿಯರ್ ರಿಷಾ, ಟುಡೇ ಐ ಥ್ಯಾಂಕ್ ಗಾಡ್ ಫಾರ್ ದಿ ಗ್ರೇಟೆಸ್ಟ್ ಬ್ಲೆಸ್ಸಿಂಗ್ ಆಫ್ ಮೈ ಲೈಫ್. ಐ ಪ್ರಾಮಿಸ್ ಟು ಲವ್, ರೆಸ್ಪೆಕ್ಟ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಸ್ಟ್ಯಾಂಡ್ by the you always. May God bless you marriage with happiness, peace and endless love. I am proud to call you my wife today and forever. Thank you. सुपर. घट्ट ताळयो दिया पळय आमच्या नवऱ्या बाबाक. हकलबाई उलयता, तुवें लागीं रावच. येस. देव बरी सांज दिवंक तुमकां समेजता. पयल्यान पयले हो बागी दीस म्हज्या आनी रोशनाच्या जिवितांत फावो केल्ल्या धन्या देवाक हांव अर्गां दिता. हांव उगडास काडटा देवा दिन जाल्ल्या म्हज्या डॅडीचो. तुमी हांगा आसल्या तर खंडीत भोव संतोश पावती आसली, पूण खंडीत जावन सर्गा राजात हांव तुमची आशिर्वादां आमचेर धाडटल्यात म्हणपात येता आनी तुमच्या आत्म्याक ससनाचो विशय मागता. तशेंच रोशनाच्या डॅडीचो उगडास काडून तांकांय ससनाचो विशय मागता. हांव उगडास काडटा देवा दिन जाल्ल्या म्हज्या आबाचो आनी कुटुंबान देवा दिन जाल्ल्या सर्वांचो आनी तांकां ससनाचो विशय मागता. हांव मेटा काडूंक शिकचापतावन आज पर्यंत हांवें आदाळ पडनाशें मम्मी तुवें म्हजे बगलेक रावल्यात आनी म्हाका सांबाळून व्हेला. म्हाका ल्हान व्हड कर बरें शिकाप दिवन देवाची वळख दिवन ह्या पावंडाक पावयला. तुमकां हांव ऋणी जावन आसा. तुमी काडिल्ले ते कश्ट, त्याग आनी सॅक्रिफीस हांव केदींच विसराना. उपकार बावुरता म्हज्या मायेचो. माय, तुवें आज पर्यंत म्हाका दिल्ल्या सर संगतीक हांव तुमकां सदांच आभारी जावन आसा. तुमचो बेसांव म्हाका केदाळाय आसतलो म्हणपात येता. हांव प्रत्येक रितीन उपकार बावुरता म्हज्या भयणीचो. ल्हानतावन आज पर्यंत तुवें म्हाका तुजो सांगात दिलाय. तूं परगांवांत आसल्यारय म्हज्या काजाराच्या तयारेक तुवें म्हाका तुजो भरपूर आदार दिवन मस्त कुमोग केलाय. निशा, तुका देव बरें करूं. हांव उपकार बावुरता म्हज्या भावाचो. ल्हानतावन आज पर्यंत तुवें म्हाका तुजो सांगात दिलाय. थँक्यू जस्टीन. हांव ल्हान आसतना म्हजो डॅडी देवादीन जाल्यारय म्हज्या डॅडीच्या स्थानार रावून म्हजी सगळी जबाबदारी संपून मोग आनी म्हज्या डॅडीचें स्थान भरती केल्लें जावन आसात म्हजो मोगाचो अंकल श्रीमान नवीन मोंतेरो. तुमकां आज हांव प्रत्येक रितीन देव बरें करूंक म्हणटा आनी तुमी केल्ल्या सर सेवेक हांव आभारी जावन आसा. म्हजी पोदोन आनी मोदोन श्रीमान आयजाक मोंतेरो आनी श्रीमती झिना मोंतेरो, तुमी म्हजे वयर दवरल्या मोगा खातीर आनी सर कामांनी म्हाका आदार दिल्ल्या खातीर तुमकां देव बरें करूं. म्हजी सर कार्य भोव अपुर्बायेन जाला तर हाच्या फाटल्यान मिनत काडली जावन आसा म्हज्या मोगाची आंटी श्रीमती रिना मोंतेरो. तुमी म्हज्या सांगाताक करसिल्ले वेळा खातीर तुमकां देव बरें करूं. हांव देव बरें करूंक म्हणटा म्हजो अंकल श्रीमान अनिल मोंतेरो. म्हज्या हर एक कार्याच्या फाटल्यान तुमची मिनत आसा. तुमकां देव बरें करूं. तशेंच प्रिती आंटी, तुमकांय देव बरें करूं. हांव उपकार बावुरता म्हज्या मावश्यांचो, बापूंचो, अंकल आंटींचो, आकईचो, कजिन्सांचो, फ्रेंड्स सर्वांचो. तुमकां सर्वांक देव बरें करूं. आज म्हाका दडी जावन सांगात दिल्ले म्हजे भयण निशा तशेंच म्हजे काजाराचे तयाराय सुरू केल्ल्या दिसा तावन म्हाका सांगात दिवन म्हाका कुमोग कर. आज म्हाका दडी जावन सांगात दिल्ल्या म्हजे फ्रेंड शालिनी, तुकाय काळजात हांव देव बरें करूं. प्रत्येक रितीन उपकार बावुरता रोशनाच्या मम्मीचो, भयणीचो,
कुटुंबादारांचो तुमच्या मोगाक हांव सदांच ऋणी जावन आसा. हांव उपकार बावडटा म्हज्या कुटुंबादारांचो, वाड्यागारांचो आनी आमच्या आपोवण्याक पाळो दिवन मोगान आयल्या तुमकां सर्वांक काळजांत हांव देव बरें करूंक. Superb, very nice. Posibitro team, amso nowro ani amcho hokal bai, apur bai nanga serbule iliant. Sambram, aicha di sador to zala, pala jo champagne so glass di apna tan chede kain dorlo. Mukar velogi. Yes. Dogai mukar apna Risha and Risha. O glass kan gaya tumi. Sereno, amcha tante, wine so glass sa. Kain teri urla teri, ya zodia kushina mi gondoya. आणि तांकां चियर्स करचो वेळ आतां उदेला. सबाईन आमचो ग्लास आमी सगळां उबारया. सगळां कम ऑन एवरीवन रेज युअर वाइन ग्लासेस. एम्प्टी और हाफ और फुल नो प्रॉब्लेम. एम्प्टी आल्ल्यार वण्णा उबारा तोंड उक्तें करा जोर आवाज उठया चियर्स म्हणा आमकां जाप दिया हांगा आसात म्हूण कळया. 3, 2, 1 लेट्स ऑल से Thank you. Celebration plate amche mukar. It's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey baby, I think I wanna marry you. Is it the look in your eyes, or is it this dancing juice? Who cares, baby? I think I wanna marry you. Well, I know this little chapel on the boulevard we can go. No one will know. Oh, come on, girl. Who cares if we're trash? Got a pocket full of cash we can blow. Shots of Patrol, and it's on, girl. Don't say no, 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 no. Just say yeah, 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 and we'll go, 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 go. If you're ready, like I'm ready, 'cause it's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey baby, I think I wanna marry you. Is it the look in your eyes, or is it this dancing juice? Who cares, baby? I think I wanna marry you. Oh, I'll go get a ring, let the choir bells sing like ooh. So what you wanna do? Let's just run, girl. Sereno कार्य मुखार सुनवरता पूण ताचे पयलें आमी एक चेर दवरला हांगा. त्या चेरार एका व्यक्तीक बसोवंका आनी एक ल्हानसो मान करूंक ताका ल्हानसो मान करूंक आसा. आनी त्या व्यक्तीचें नांव आसा आमच्या रिशाचो अंकल मिस्टर नवीन मोंतेरो. नवीन मोंतेरो खंय आल्ल्यारी तुमी एक गडी बोर स्टेज लागी येवंचे खंय आसात पण ताकडे गट्ट ताळयो दिया पळय. कम ऑन एवरीवन क्लॅप. सरेकडे बसा. सरेनो नवीन दटयला आमच्या सोबायच्या वेदी आमच्या हुकुलबायचो मोगाचो अंकल. ताणें स्पीच दितानाय म्हळें ताची उतरां इल्लीशीं आमकां कंपल्ले बरी जाली कित्याक हो मनीस ह्या कुटुंबाक आदार जाला. मोग ताणें केला मोगान सहकार दिला. मात्र न्ही ह्या मानेस्ता विशांत सांगूंक जायतें आसा. आमच्या कोंकणी संवसारांत प्रत्येक रितीन ह्या परिसरांत आमकां सगळ्यांकी अभिमान ताणें हाडला. आनी असलो व्यक्ती आमच्या क्रिस्तांव समुदायांत आसा म्हणून सांगूंक आमकां अभिमान फर्म गौरव जाता. पण ताकडे गट्ट ताळयो दिया आपल्या गट्ट ताळयो दिया. नवीन मोंतेरो विशांत हांवें सांगचें जाल्यार थोड्याच उतरांनी कासरगोड एथलीट्स फिजिक्स अलायन्स हांणी आयोजन केल्ल्या मिस्टर कासरगोड ओपन बॉडी बिल्डिंग चॅम्पियन अवॉर्ड
25 वर्साच्या इसवेंत ताणें आपणायल्लें आसा आनी बॉडी बिल्डिंग चॅम्पियन अवॉर्ड 2025 ताका लाभल्लें आसा. ताळयो दिजे तुमी, ताळयो. मात्र न्ही आसतना मास्टर कॅटेगरींत मिस्टर कासरगोड रनर अप म्हणजे सिल्वर मेडलिस्ट तो जाला, पण ताका एक गिट्ट दोन ताळयो आमी दिवया. ते मात्र न्ही आसतना क्लासिक सिनियर 70 kg विभागांत ब्रॉन्झ मेडल ताणें बॉडी बिल्डिंग ಚಾಂಪಿಯನ್ಶಿಪ್ आपणायल्लें आसा. ಗಡಿನಾಡ ಸಾಹಿತ್ಯ ಮತ್ತು ಸಾಂಸ್ಕೃತಿಕ ಅಕಾಡೆಮಿ ಹಾಗೂ ಕಾಸರಗೋಡು ಕನ್ನಡ ಪರ ಸಂಘಟನೆಗಳ ಒಕ್ಕೂಟ आणि तुमच्या गडिनाड कन्नड राज्योत्सव प्रशस्ती आमच्या नवीन मंतेरोक लाभल्या म्हण सांगूंक आमी व्हड अभिमान पावताव. आणि त्या मुखांतरे आमच्या गावाक, आमच्या लोकांक, आमच्या धर्माक, आमच्या समुदाय, आमच्या फिरगजेक, आमच्या समाजीक, अख्ख्या कासरगोड जिल्ह्याक ह्या मानेस्तान कीर्त हाडल्या. नवीन दट्ट तुका आमी शाबासकी पटयताव, बरें मागताव, उल्हास पटयताव आनी की सडीत आनी सडीत प्रशस्त्यो तुका सोदून येवं दीत म्हण आमी मागताव. आनी आमचें जोडें तुका एक मान करूंक आशेता. तुमी फुडें येवचें. रोशा एंड रिशा नवीन मोंतेरोक एक शॉल पांगरिया आनी एक बुक्को दिया. आनी तांची कुटुंबाची आसात, माय आसा आनी यजमान आसा जाल्यार दयकर्न तुमी हांगासर मुखार उमशाक विनंती करता. माय मुखार येजय. गट्ट दोन ना इकडे बसा तुमी. गट्ट दोन ताळयो दिया पळया, ताळयो दिया. या लगी रवा. येस. Thank you. देव बरें करूं. या नवीन दट्टू थँक्यू व्हेरी मच. देडो देडी तुमच्या पेज बॉयक आनी फ्लावर गर्ल काण घेवन आपण रापता. हे दोग जण आता सोडल्यार आता उशें कांजो न्हिदता हांगात आता. आ उठा या रे फटया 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 जालें. या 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 येस. हळदे मुखार बसा. हळदे चारां दवरल्या तुमकां जाय गे. ओके देडे या कुशी. रोशा एंड रिशा मुखार या. तुमच्या सोबायाच्या वर्तांत लग्नाचो पयलो नाच आता आमी सदर करता. कितल्या जाणांक आमच्या लॉरेन्स आनी रिशाचे डान्स बरें जायजे म्हण आसा. हात वयर करा पळय. बरें जायजे, बेस्ट जायजे म्हण आसा. व्हेरी गुड. कितल्या जाणां बारी बरें जायजे म्हण आसा. दोनी हात वयर करा पळय. दोनी हात वयर करा. दोनी हात वयर केल्ले ते ताळयो दिया पळय. ताळयो दिया. व्हेरी गुड. अळे आमचो रोशा आनी रिशा तांच्या वाड्या गेल्या. एकलो बाळोक जेजू वाड्यांता, एकलो सांजुजे वाड्यांता आता. आनी आतां तांकां ही वेदी आमी सोडून दिता. सर ಫ್ಯಾನ್ ಆಫ್ ಮಾಡ್ಲಿಕ್ಕೆ ಹೇಳಿದ್ದೀರಾ ಫಾಗ್ ಬಿಡುವವರು? ಮತ್ತೆ MC ಗೆ ಜೋರು ಮಾಡ್ತಾರೆ, ಅಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲ ಕೆಲಸ MC ಮಾಡ್ತಾರಾ ಅಂತ ಕೇಳ್ತಾರೆ. ಮತ್ತೆ ಆಫ್ ಮಾಡ್ತಾರಲ್ಲ. ವೆರಿ ಗುಡ್, ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು. बरें जायनो रोशन एंड रिशा सोबायाच्या वर्तांत लग्नाचो पयलो नाच हांगासर नाचता. Here we begin the beautiful first waltz. I never wanted anyone before, half as much as I want you. I finally found what I've been searching for my whole life through. You're the answer to the prayers I've prayed, more than I ever dreamed of. So I give to you my heart today and pledge my eternal love. I'll be faithful, faithful till the end. I'm so thankful that heaven chose to send you, and this love will last forever. Forever I'll be true, I'll be faithful.
तुझ्या पावला मेळशिगी हाताक मुझ्या हात तुझो मेळशिगी रित्या बोटाख्या मोदी घालतलो कबला दिवून जाऊन रो जीवित शाबीत मागया मी देवा लागी सोभाय तुझी हांव पळयता चंद्रा तारा गिले जे घालता आपुरबाय तुझी हांव नियाळता सूर्या किरणा की थंडाय दिता सोभाय तुझी हांव पळयता चंद्रा तारा गिले जे घालता आपुरबाय तुझी हांव नियाळता सूर्या किरणा की थंडाय दिता Super, very nice. Bari barenk namsha Norian Huklain Bari Baro first walls kela. First ge fan padlanna jinete muklink pet pad berite. Fan gala padya. Very good. Okay. Bari barenk nasliat. Lawrence and Risha. Hearty congratulations. Tumga sakda gushi zalegi. Are you all happy? Zap diya Sairya. No, zap diya. Are you all happy? काले रे आता पडले गायल्यान मी सार्थात घेऊन आता का ओके सैरनो म्हणजे लागी आणि 15 मिनिटाचो वेळा 8:30 भितर हांव तुमकां जेवणाक सोडटा दॅट्स माय प्रॉमिस म्हणजे प्रॉमिस येदोळ ब्रेक केले हिस्ट्रीत ना भियेनाका तुमी विग्गी मुखार या ल्हानशें एक वेडिंग मार्च आसा मागीर सगळ्यांनी नासूंक आसा अंकल आंटी बप्पू मावशी माम मामी पोदोन मोदोन सैरी दैरी ईस्ट मंत्रा सगळ्यांनी मुखार येवचोय यू हॅव टू कम फॉरवर्ड हियर मुखार समॉन एवरीवन I need uncle, auntie, bappu, maushi, mom, mommy, podon, modon, sairi, dairi, east, mantra. Bye, Babaji, family, friends, everyone, please kindly come to the dance floor. Let's rock and roll. We need all boys and girls to please kindly come to the dance floor. Mukaraya, come on, everyone. We need everyone. आणि किजन जाय आमकां काल्याव गीत बसल्यात या पळया कम ऑन एवरीवन वी नीड ऑल बॉयज एंड गर्ल्स टू प्लीज काइंडली कम टू द डांस फ्लोर कम ऑन रोशा एंड रिशा येती हांगा पळया कोणी तुमचे फ्रेंड्स दिसतात की पळया अंकल आंटी कजिन्स कोणी बाकी जाल्यात पळया पळया वी हैव वेरी फेमस फादर मुल्लर्स स्टाफ वेर आर यू काही दिसतात ती म्हाका दिसना ती पाप आतां तकलीफान घालून बसली घेवन आतां येस मुखाऱ्या आनी कोणी आसा जाल्यार फॅमिलीचे आपल्या येस आनी कोणी आसात गे मुखार जय आमी केन्ना बरा वाट आसा तेणे घेवन थेल्या बसून आसली आमगे इल्लेशे सहकार दिया ओगेत बसा नाका इल्लेशे ताळयो पेटा आमी तुमच्या घरा येता तुमच्या घरा म्हळ्यार थंय घरा बिग्गल आसतलें हांगा तुमी बसुल्ले कडेन येता तुमच्या घरांत सैरी येताना खुशी जाता की बेजार जाता तुमकां बेजार जाता की न्ही खाल्या गायली ओके डीजे अनिल हिट इट लवली hands up Mr. Worldwide. आता वयर करा लो बाय everybody hands up two to the left two to the left two to the right two to the left two to the right two to the left two to the right lovely Risha and Risha let's go personally right Aliudi
to the left 110. Put your hands up in the air. Everybody, clap. Take a step to the right, to the left 110. One last time, everyone. Everybody, go. Hands up, hands up. अरे बाबा हाथ ऊपर. Lovely. It's like I'm living a dream. Everybody. But it's how everyone feels. Hands down. We celebrate with one thing. Let's do a little balle balle. Our hands, we can sing, we can dance. Balle balle. Come on, everyone. Feels so good, feels so real. Everybody. आपल्याला वैर करायचे ते साऊंड बॉक्स निकाल करता तुम्ही. Everybody. एकामेका पळया. Look at your partner and do this. फाटले दोघ कर्नाटक करा रे. Everybody come on. Everybody. Magic system. Lovely. Showkey. Risha, Risha, let's follow me. Everybody. Up, hands up. Maka padaya, maka raya. Bagi perabatan. एक डेढ़ वांगे. One डेढ़ आगा. एक डेढ़ वांगे. Lovely. Everybody. This side. Illa maka raya. Yes, very good. Tumhi lesson maka raya. Come here. Lovely. Very nice. Tumhi to gayenge. Come here. Hath wait kara rahe. Isine aa rahe. Anga zago aa rahe. Tashe. Everybody. 1, 2, 3, 4. Jump. Jump. Up. Mr. Worldwide. Everybody. Go this side, stage people. Let's go. Do this. Come on, go this one. Everybody. Take a small circle. 3, 2, 1, go. Left. Very nice, simple. Look at me. This side. This side, everybody, come on. Four steps, mukar. Back. Forward. Back. Take a circle. This side. Lovely. We have some more mix. Before that, आम्ही एक लहानशी काल करता येईल. अंगे मुखार पडे रे ते यंदा तोंड दिसोजे. एकामेका साथ धरा पळा. एकामेका साथ धरा. आम्ही चक्कुली करूया. चक्कुली म्हणजे चक्कुली कुडके झाली ते. धरलं की अंगे एक दुसरी इथे चक्कुली झाली. आगे पण आता ही कंची चक्कुली ಇಲ್ಲಿ ಇಶನ್ಯಾ ಪತ ಇಶನ್ಯಾ ಹೊಸ ತಿಶನೋಸ ಎರಡನೇ ಲೈನ್ ಮಂಜೇಶ್ವರದ ದಾರಿಯಾಗಿ ಆಗಿದೆ ಅದು. ಥರ್ಡ್ ಲೈನ್ ಆಗಿಲ್ಲ ದೋಗ ಮುಖಾರಿ ವೇತ್ಕೊಂಡಾನೆ ಪಾಪ ದೋಗ ಮುಖಾರೆ ದಶ. ಓಕೆ, ಫೋರ್ತ್ ಲೈನ್ ಲವ್ಲಿ. ಫಿಫ್ತ್ ಲೈನ್ ದಟ್ ವಿಲ್ ಎಂಡ್ ಆಗೋಸ ಎಂಡ್ चक्कुली कुडके करनाकात. ओके, म्हणजे चक्कुली कुडके झाले आता. चलो, लेट्स सेलिब्रेट रोशा रिशा's
Unity, bond, how to celebrate. 3, 2, 1 म्हणटा आत ओ हॅलो बाय अम्मा ते येतात झाडूंक येतात मागीर येतात बाय अम्मा आं ओके 3, 2, 1 म्हणटा हांव आतां वयर करीचे जोरान बा मारीचे आवाज करीचे आवाज करनातल्यांक अशें बसकी कडायता आतां रेडी 3, 2, 1 एवरीवन थँक्यू आतां धरनंत तितलें पयसो सापळ्या आतां धरनंत आतां काही सर लांब येता पळया आं व्हेरी गुड इतलो मागीर कालें लागीं मुदोगन रावल्या तुमी आं येस व्हेरी गुड व्हेरी नायस आं ते इल्लें तें पोडियम इल्लें काडी येतकोण ना तें तिल्लें फाटीं गेल्यार येता तें तशें सड्ड जड ना तें आं चलो आमी एक ल्हानशें डान्स करया आतां सोडा पळया आतां सोडया ओके एक हात दोंडाक अशें फेस व्हेरी गुड एक हातीशीन ती बरं आतां 8 वरां केदाळ जातात म्हण रगत येतात तुमी भियेनाका 8 वरां भितर जेवणाक येता हांव ओके एक हातीशीन करा एक हातीशीन हां इल्लें पेंकट बग्गयचे तुमी मजंत पेंकट पळोवनचार आहात तुमी तुमचे बग्गोवनचार ना तुमी हां रेडी अनिल हिट इट Just a hands movement, come on everyone. 1, 2, 3, go. Me liga mais tarde tem balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar, pular até o sol raiar. Gata me liga mais tarde tem balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar, pular. Everybody down. Posso cale, muovere ulia. Posare. Very nice, everybody. Look at me, the simple one. 1, 2, 3, clap. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Clap, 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 clap. 2 to the left, 2 to the right. Very nice. Up, down. ¿Quién puede domar la fuerza del mar que se me por tu pena? Lo caliente del sol que se te metió y no te subí, venga, dale ya. ¿Quién puede parar eso que al bailar descontrola tu cadera? Y ese fuego que quema por dentro y do this simple. Con la mano arriba, cintura sola, da media vuelta y sacude duro. No te quites ahora. Everybody. Hands up and move. Anti-clock. Do this simple step. Amazing, can this be real? Left side. It's like I'm living a dream. Right side. But it's how everyone feels. And left side. We celebrate with one thing. 4 steps muka. Go back. We can sing, we can dance. And forward. Go back. Feels so real. Very simple. Down. Up. Last time. Let's do this mukabala step. Bashandarate. Lovely. Thank you. Very nice. आणि 1 मिनिटाच्या पदा म्हजेडे या 1 मिनिटाच्या पदाक 2 स्टेप्पा म्हजी मागीर तुमचींत बायला जायत गे हे आमच्या तरणाट्याचे बरं भारी फेवरेट पद आयकताना कळटा तुमकां अनिल घाल घाल रे पद घाल रे तुका सांगचे ताका न्ही तुका ना गे प्ले अनिल क्लॅप क्लॅप एव्हरीबॉडी कळ्ळेंगी कंचरे everybody everybody follow me simple steps तुझ्या बारावर सारो मारंगो very nice simple step come on everybody eyes back same
इल्ले लग्गे आपल्या लग्गी लग्गे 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 एव्हरीवन बायला एनी स्टेप चला ई स्टेप कम ऑन एव्हरीवन एव्हरीबॉडी 1 2 3 तुझ्या बाळाला सोलो मारुंगो सुसलागो तुझ्या बाळाला सोलो मारुंगो एव्हरीबॉडी थैंक यू लग्गी अपना सकट लग्गी जम के सिग्नेचर स्टाइल फोटो काढूंगा विग्गी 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 लग्गी आ यस ऐलादगी लग्गी ऐलादगी तुम्ही काय उलय ना ताबा अब्बा देवा करगा आता तो तोंड दिसना बिया ना गा तुमचे ॲक्शन मात्र दिसता ॲक्शन ओके तुमचे काले बता ॲक्शन येंगे सोम्या का कुलत कर नेंगे तू काही रे आत घालताय ॲक्शन मुकार रे रेडी कलईन जाता स्वॅग यो वा ऊ कलईन करियत रेडी 3 2 1 म्हणून जरान बाबाट मरा रोशा रिशाक पळया कॅमेराक फोज दिया जाप दिया 3 2 1 व्हेरी नाईस थँक्यू कोणाचे परा काजर जाऊ ना पळे तुम्ही मात्र रावा जाल्ल्यांक बायलेन सोडल्यार रावा नातल्यार वसा आला ती पुरा जाल्ली गे पटली जाल्यार तुजें काजर जाल्या आगे पत्ता तूं खंय धांवताय खंय तूं पयल्यान आपे विकी आपे हां विकी विकी बोक्को हाडा तो एक बोक्को हाड काय ना रिब्बान बोक्को उडोवंक न्ही रिब्बान धरूंक कातरी हाडा कातरी दिया दिया थंय दिया कातर आसा गे आसा आसा हां येस विकी विकी फास्ट फास्ट रिब्बान मेळनातल्यार वडना आमी दोगांक एक रिब्बान दिवयेत दरागो विकी या गो शालिनी तूं काल फिजिओथेरापिस्ट खंय रप्प येचें न्ही तुवें दुर्गो ये पता लग्गी तुमी लग्गी भिये नाकात शा तुमी तशें भियेले ले हें आतां कडेन काडटात घेवन म्हजें आतां रिब्बान लो एक एक तोडा हां एक तोडा हां जालें सोमालें मेळ्ळें गे पाप आमच्या त्या चिरक्यांक दिया रे हो देवा ते कितले पाप तुम्ही अशें पाप जाल्यार तुमकां चेडवां इकून कातात रे इल्लें जोर जायचे रे आनी कोण आहात म्हजे एक 2 रिब्बान आहात हांगा कोणी आहात गे ती नाका तांची कुमगाराची दोतोन जाल्या गी ना गे आतां येस मेळ्ळें गे हांगा एक 3 आहात 3 रप्पा फादल मुल्लार्सिंದ ಬಂದವರಿಗೆ ಎಲ್ಲರಿಗೆ ಮದುವೆ ಆಗಿದೆ ಕೀರ್ತನಾ ಶಿಲ್ಪಾ शिफा कीर्तना शिफा ती दोगां हंगे एकले हंगे गो तूं खंय साको 3 वेरी गुड ಒಂದು कोणाक नाका आसून धरून दी पापा आयले आनी ती खंय कोवेंताक रिक्षा बरी दिसना म्हाका ओके रेडी ताळयो कम ऑन क्लॅप 2 मिनटांनी मुक्तीचे येस दरा Hello, 1 ribbon is there. Please come, my dear. You know the go circle. Move. We go drink drinks and take shots until we fall out like the roof on fire. Now, baby, get my booty naked, take off all your clothes and like everybody. Move. Turn. Guare. Wasare, tishi no sare. I'm a fireball. Round. Cut. Wait pale. Fireball. I saw, I came, I conquered, or should I say I saw, I conquered, I came. This little chico on fire, he no lie. Well, y'all slipping, he's running the game. Very good. Bang, boogie, get that kitty little noogie in a nice little shave. I gave Susie a little pat up on the booty and she turned around and Risha, three there, bokko there, Risha. Very nice. If you think I'm burning out, I never am. I'm on fire. ಬಲ್ಲ ಮೂಲಗಳಿಂದ ಬಂದ ಮಾಹಿತಿಯ ಪ್ರಕಾರ ಬೊಕ್ಕೆ ಕರೆಕ್ಟ್ ಆದ ಪರ್ಸನ್ಗೆ ಸಿಕ್ಕಿದೆ. ನೀವು ಚಪ್ಪಾಳೆ ತಟ್ಟುವುದು ಕಾಣುವುದಿಲ್ಲ. ಪಳ್ಯಮ್ಮ ಬೊಕ್ಕೆ ತಕ್ಕ ದೀಪಳ್ಯ ವೆರಿ ಗುಡ್ ವೆರಿ ನೈಸ್ लग्गिरवा थँक यू. मग तुझे सगळे नाव कसे मगाचे बहीण नाही रोशाचे बहीण मग धाकटेंगे उडले धाकट्याने तू नाव काले फुल नाव काले रेनिटा वेगस रेनिटा वेगस काल करना साई तू
दुबईत काम करते दुबई आता केदळा इल्ली गावा केदळा इल्ली और जनवरी 9 जनवरी 9 केदळा मिसर असाय फेब 9 फेब 9 फेब्रुवारी 14 मिसर 9 तू ना न्ही वय आमच्या मगाच्या बहिणीक बुक्को मेळ्ळा म्हाका गुत्तू ना जिने वडतांत कोणाक सोदलागी सोदुनागी म्हणून सोदुना जाल्यार वेगळी मेळोवन दी आनी बरें भुरगें आमचें मस्त जबाबदारी ताणें घेतल्या देखून इल्लें पोरतान इल्लें बारीक जालां तें दट्टूच्या काजाराक आमच्या मगाच्या भयणीक गिट्ट ताळयो दिया आपण ताळयो दिया थँक्यू व्हेरी मच बंगारा येस बरें 8:30 जाली मजांत 8:30 जाली तुमच्यान 8:31 जाली उबे रावया येता सगळे उबे रावा एका मिनटा खातीर तुमी इल्लें बक्षी जाता बक्षीतात गी तुमी बक्षी नात गी कितले बटी सांगलां बक्षूंक वांजेलांत 7 बोटी नहीं 7चे 70 बोटी मी ತನ್ನ ವಾಂಜೆಲ್ಲ ಇಕ್ಕೋನಂಗೆ ಉಂಟು ಈಗ ಊಟದ ಸಮಯ 3 ಮಾಂಸಾಹಾರ ಊಟದ ಕೌಂಟರ್ ಇದೆ 1 ಸಸ್ಯಾಹಾರಿ ಊಟದ ಕೌಂಟರ್ ಇಲ್ಲಿ ಇದೆ ಹೊರಗಡೆ ಭಾಗದಲ್ಲಿ ಅಲ್ಲಿ ಚಾಟ್ಸ್ ಕೌಂಟರ್ ಇದೆ ಮತ್ತೆ ಟೀ ಕೌಂಟರ್ ಇದೆ ಸ್ಪೆಷಲ್ ಟೀಸ್ ಕೌಂಟರ್ ಇದೆ ಮತ್ತೆ ಐಸ್ ಕ್ರೀಮ್ ಇದೆ ಡೆಸರ್ಟ್ ಕೌಂಟರ್ ಇದೆ ಇಲ್ಲಿ 3 ನಾನ್ ವೆಜ್ ಕೌಂಟರ್ 1 2 ಅಲ್ಲಿ ಒಂದು 3 ಈ ಭಾಗದಲ್ಲಿ ವೆಜ್ ಊಟದ ಕೌಂಟರ್ ಇದೆ ಹೊರಗಡೆ ಭಾಗದಲ್ಲಿ ಟೀ ಮತ್ತು ಡೆಸರ್ಟ್ ಮತ್ತು ಚಾಟ್ಸ್ ಕೌಂಟರ್ ಇದೆ ಆ್ಯಂಡ್ ಹೌದು ಚಾಟ್ ಕೌಂಟರ್ ಇದೆ ದಯವಿಟ್ಟು ತಮ್ಮ ಗಮನಕ್ಕೆ ಅಲ್ಲಿಯೇ ಪಕ್ಕದಲ್ಲಿ ಕೈ ತೊಳೆಯುವ ನೀರಿನ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಇದೆ ಆತಾಮಿ ಗರವು ಸೊಂಗ್ನ जेवणागू सोंक जेवण जाले उपरांत पाटयेया हांगा येवन तुमी बसचे आमी ल्हानशें मागणें करया बापाची पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन सर्गींच्या दयाळा बापा अर्घ आमी दिताव हो दीस समजमेस्तान आमच्या जिवितांत फावो केल्ल्या पासून प्रत्येक रितीन आमी अर्घ दिवंक फावो लॉरेन्स अँड रिशा ह्या सोबीत जोडयाक कुटुंबा संस्कार आनी संबंदा भितर रिक्षें भाग तुवें फावो केलाय लग्न संस्कार तांणी आपणायिल्ल्या पासून आमी तुका अर्घां दिताव संतोष सुगुर्त जावन कुटुंबादारांनी जेवण आसा केला ह्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्ल्यांचेर संकवेच्या मसमेस्तांचेर तुजी दाराळ आशिर्वादां वत हें जेवण सेविल्ल्या मारिफात आमी समेस्तान एका मनाची एका काळजाची जाय शंकर हे मागणें आमी करताव तुज्या पुता जेजूचे नांवी ಬಾಪಾಚೆ ಪುತಾಚೆ ಅನಿ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮ್ಯಾಚೆ ನಾವೇ ಆಮೇನ್ ಆತ್ಮೇರೆ ಎಲ್ಲರೂ ಒಮ್ಮೆಲೆ ಎದ್ದು ಹೋದರೆ ಅಲ್ಲಿ ರಶ್ ಆಗ್ತದೆ ನೀವು ಸುಮ್ಮನೆ ನಿಂತ್ಕೊಳ್ಬೇಕಾಗ್ತದೆ ಲೈನಲ್ಲಿ ಸ್ವಲ್ಪ ಜನ ಕೂತ್ಕೊಳ್ಳಿ ಸ್ವಲ್ಪ ಜನ ಹಿಂಭಾಗದವರು ಊಟಕ್ಕೆ ಹೋಗಲಿ ಆರಾಮ್ಸೆ ಹೋಗಿ ಏನು ಗಡಿಬಿಡಿ ಮಾಡೋದು ಬೇಡ ಒಕ್ಕಲನಿನವರು ಸ್ಟೇಜ್ ಕಡೆ ಹೊಸ ಮೂರು ಕೌಂಟರ್ ಕೂಡ ಹಲಾಲ್ ಕೌಂಟರ್ ಆಗಿರುತ್ತದೆ ದಯವಿಟ್ಟು ತಮ್ಮ ಗಮನಕ್ಕೆ 3 ನಾನ್ ವೆಜ್ ಕೌಂಟರ್ ಕೂಡ ಹಲಾಲ್ ಕೌಂಟರ್ ಆಗಿರುತ್ತದೆ तुम्ही बसचे जायतगी तुम्ही बसचे सूट घाल्ले काही वचनाका तुमचे फोटो काडटा आमी रेनिटा तुवें मुखार येवचें आमच्या रिशाचो हात धरीजे दुखो नजो ताका लव धरीजे जायतगी येस येस थँक यू पळय आपल्या फुलां भांगर काणगेल्ली पूर विज्ञेया ओकलेची मम्मी रिशाची मम्मी तुमच्या कुटुंबांतल्यो स्त्रियो ನಮ್ಮ ಜೊತೆ ಬಿಜೆಪಿಯ ಪ್ರಧಾನ ಕಾರ್ಯದರ್ಶಿ ಆಗಿರುವಂತ ಸನ್ಮಾನ್ಯ ಶ್ರೀ ದಯಾನಂದ್ ರವರಿದ್ದಾರೆ ಅವರಿಗೆ ಒಂದು ನಾವು ಕಳಿಸ್ತಾ ಇದ್ದೇವೆ ದಯವಿಟ್ಟು ಸರ್ ಮುಂದೆ ಬರಬೇಕು सिरिनो वरा 8:35 जाली आमच्या ओकलेक आमी आतां साड्याक धरता 8:35 म्हळ्यार एक 25 मिनिट्सान फाटी आयल्यार 9 वरां भितर आमी मुखेल कार्य सुरवात करतल्या तुमी सगळ्यांनी दोश जेवणाक वेचें मातेरला वनसक पोवडू वनसाईबक इल्लाक पोवडची होकल बायक आपण वरा
ಎನ್ನ ಒರಿಯತ್ ಕೊಂಡಮ್ಮ ತೆನೆಲ್ಲ ರಶ್ ಸ ಎನ್ನ ಒರಿಯತ್ ತೈನೆ ಡ್ರೆಸ್ಸಿಂಗ್ ರೂಮು ಯಾ ಎನ್ನೆವರ ಸುಟ್ಟುಗಲ್ಲೆ ಪೂರ ಮುಖರಯ್ಯ ಸುಟ್ಟುಗಲ್ಲೆ ಪೂರ ಮುಖರಯ್ಯ ತುಮಚೊಟ್ಟಿಗೆ ಫೋಟೋಗಟ್ಟ ಲಾರೆನ್ಸ್ ರೋಷಾ ಮುಖರಯ್ಯ ವಿಕ್ಕಿ ವಿಕ್ಕಿ ಕೈಗೆಲ್ಲ ಅಂಶ ದೆಡೆ ಕೈಗೆಲೆ ಬೆಸ್ಟ್ ಮ್ಯಾನ್ ಅಳೆ ಜಸ್ಟನ್ ವಿಕ್ಕಿ ಮುಖರಯ್ಯ ಸುಟ್ಟುಗಲ್ಲೆ ಗಾಪೈ ತಂಕ ಸುಟ್ಟುಗಲ್ಲು ಅಳೆ ತಕ್ಕ ಮಾಗಿರೋ ಸೋಂಗ್ ಸಾಂಗ್ ಯಾ ಎಸ್ ಮುಖರಯ್ಯ ನವೀನ್ ದಟ್ಟು ಮುಖರಿ ಸುಟ್ಟುಗಲ್ಲೆ ಪೂರ ಮುಖರಯ್ಯ ಸುಟ್ಟುಗಲ್ಲೆ ಪೂರ वेरी गुड आई शाबाश इल्ले लंबा तरनाटे स्टेज वयर शेत तुम्ही परांगरा बरे लगिरवा एक थम्स अप दीजिए जरा ने बड़ी बॉम मारे जैसे 3 2 1 एवरीवन लवली थैंक यू देवरे गुरु आम्ही एक 25 मिनिट्स ब्रेक काढून घेतो कोणी डान्स करच्या असल्यार तुम्ही राविये तुम्ही बायला घालताव कोणी डान्स करच्या असल्यार मुखार येवीत कार्य सुद्धा बाज दोर्त करिये आम्ही मुखले कार्य थोड्याच मिनिट उपरांत हांगसर सुरुवात करता मुझे लड़की छे नेस्लन सन बोरबू जाती छे शीत बोळो जेवण लोकांक रोसाचे कासरा दिसा उंड्या मासाचे रेस्पेराचे मिस जातस होकले घेऊन कंट्री बँडार येता सोलोन बाराय डेडे पाटल्या मुछा येतीत नाचून नमस्काची सत्री धरून रेस्पेराचे मिस जातस होकले घेऊन कंट्री बँडार येता सोलोन बाराय देडे पाटल्या मुछा येतीत नाचून नमस्काची सत्री धरून खुशी जाता सांगो कथा बरी कपार पावसा आधी बेगीन ससा मुझे काजार खुशी जाता सांगो कथा बरी कपार पावसा आधी बेगीन ससा मुझे काजार होकल सुबीत तिचे नाव एलिस ओळख तिची सांगो सलीस गल्ला मिशांगार दिसो भाव पोलीस अपय दिसो दुकोर फेलीस खुशी जाता सांगो कथा बरी कबार पावसा आधी बेगीन ससा मुझे काजार खुशी जाता सांगो कथा बरी कबार पावसा आधी बेगीन ससा मुझे काजार बेस्ते रागार जाबून इतक्या भेटाय दाबून तुझ्या मोगान बोय वयता हांव बाबून मोगान जायते बाये घडता की नाय हसता की नाय रडता फुटे तुवे हावे सोज मोचे पडटा मोगा तू मुझे सुख मोडता मोगाचो रूप तो पण असतोच तो लागू ना म्हाका भूक हसो हो केलेलो करून धांवता कशें येता धरून दर्या लोटून वयता मोगाचे तारू बेसिस पडले मुक्सस मोना पयांत रागान फुलले तू बावलता ये कोणा खंय पण बोलले म्हाका फुटून फुटून काळीज तुटून हात दाखवचले पाळ्या तो लोयता म्हणून बेसिस म्हणले मुक्सस मोना पयांत रागान फुलले तू बावलता ये कोणा खंय पण बोलले म्हाका फुटून फुटून काळीज तुटून हात दाखवचले
मुझ्या काळजाची, राणी तू मुझ्या स्वप्नाची. सोबाये पुतली तू गुलोबा पकली तू सावी तू मुझ्या बोगनाची. उडी तू मुझ्या काळजाची, राणी तू मुझ्या स्वप्नाची. सोबाये पुतली तू गुलोबा पकली तू सावी तू मुझ्या बोगनाची. तुनसु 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 मोगा मोवा पेरी तुनसु मोगा तोडशे मुझे जीवी चला गो. हसो तुझ्यो आंजा बरी केसारा शिंकड्या बरी चितून तुका कवी झाला गो. तुनसु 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 मोगा मोवा पेरी तुनसु मोगा तोडशे मुझे जीवी चला गो. हसो तुझ्यो आंजा बरी केसारा शिंकड्या बरी चितून तुका कवी झाला गो. घडी आयल्या बोटकुशेची, जोडी जाऊन मोदी घालची. देड्यांचे फौजेर बँडाचे गवजेर नासून तुका आमगेर हाडची. घडी आयल्या बोटकुशेची, जोडी जाऊन मोदी घालची. देड्यांचे फौजेर बँडाचे गवजेर नासून तुका आमगेर हाडची. तुनसु तुनसु मोगा जीवा प्रासु उसु मोगा रासु उमेंगालार फुलैता. वारे वादा किते हसू जतन घेता मोरापासून जीवित गोर सुखात पळेता. तुनसु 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 मोगा जीवा प्रासु उसु मोगा रासु उमेंगालार फुलैता. वारे वादा किते हसू जतन घेता मोरापासून जीवित गोर सुखात पळेता. Late night drives with a bottle by your side, breaking red lights, you're out of your mind. तुझ्या खातीर रायलो जायला तावन बाय, म्हाका देखताना तू सांगताय गोड बाय. Oh, stop with your नखरे, म्हज्या दांतल्याक सांगीन रे. Stop eating my brain, don't show me your face again. I keep running back to you. खोटो मोगा मारून मारून घरा धाडटाय तू. तुझ्या मोगान पिसो जाला हांव कितें करूं. I keep running back to you. I keep running back to you. खोटो मोगा मारून मारून घरा धाडटाय तू. तुझ्या मोगान पिसो जाला हांव कितें करूं. I keep running back to you. Back in time, I'd hold you close every night. A little fight and then some biting, very wild. Doar udon येतलो घरा अर्दो टायट. तेन्ना दादलो तुजो was nowhere in sight. Oh, te pura pornes. I have someone new now. Forget all of that. Why are you here again? I keep running back to you. खोटो म्हाका मारून मारून घरा धाडटाय तू. तुझ्या मोगान पिसो जाला हांव कितें करूं. I keep running back to you. I keep running back to you. खोटो म्हाका मारून मारून घरा धाडटाय तू. तुझ्या मोगान पिसो जाला हांव कितें करूं. I keep running back to you. डॉक्टर सांगता म्हजी BP इल्ली हाय. वखद नाका म्हाका तुज्या कोपांत रावोंक जाय.
खंय मेळ्ळात म्हाका तुजी अपुरबाय मोगा केन्ना समजाताय Don't keep running, running back to me. खोटं तुका मारून मारून घरा धाडटली म्हज्या मोगा पिसो जाला म्हजी सुपारी Don't keep running, running back to me. I keep running, running back to you खोटं मोगा मारून मारून घरा धाडटाय तूं तुज्या मोगा पिसो जाला हांव कितें करूं I keep running, running back to you I keep running, running back to you खोटं मोगा मारून मारून घरा धाडटाय तूं तुज्या मोगा पिसो जाला हांव कितें करूं I keep running, running back to you Don't keep running, running back to me. खोटं तुका मारून मारून घरा धाडटली म्हज्या मोगा पिसो जाला म्हजी सुपारी Don't keep running, running back. I keep running, running back to you Bolkawan boson naslo haw काटालो एकलोच पिकासाव गेरांनी म्हजे पयशे बी बाळ्ळे त्या खायतीच्या पाड पडलेल्या रेड्यान उपाशी हांव भोंवता काच्यान बोल्सान नाताणे पासून ना रस्त्यार चलताना तेका पळयतोच सगळें तूं गेलें उडोवन मोगान हांव गेलो बुडोवन रोजालिना रोजालिना कित्याक म्हाका तूं गो पळयना सपनां तुजीं न्हिदोंक दिना अशें करिनाका म्हाका मारिनाका ओ रोजालिना मोरगोवा बाजारान गेलो हांव मारगाय पळोवन सुटली म्हाका गाम नुस्तें घेताना तेका पळयतोच सगळें तूं गेलें उडोवन मोगान हांव गेलो बुडोवन रोजालिना रोजालिना कित्याक म्हाका तूं गो पळयना सपनां तुजीं न्हिदोंक दिना अशें करिनाका म्हाका मारिनाका ओ रोजालिना कामाक वचोंक बास हांवें दवरली ड्रायव्हरान आल्फ्रेडाची कांतारां घातली फाटल्या सिटार ताका पळयन हांवेंनूय मुळ्ळें आगो तूं म्हजें सूख म्हाका दिवना काय तूं आवय रोजालिना रोजालिना कित्याक म्हाका तूं गो पळयना रोजालिना रोजालिना सपनां तुजीं न्हिदोंक पासून दिना रोजालिना रोजालिना कित्याक म्हाका तूं गो पळयना सपनां तुजीं न्हिदोंक दिना अशें करिनाका म्हाका मारिनाका ओ रोजालिना Zoi, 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 torender madar chotta Zoi, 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 torender madar chotta Zoi, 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 torender madar chotta Madar sodon, oshe gaita Iago mandolin wazuya moga mandolin Iago mandolin wazuya moga mandolin Iago mandolin wazuya moga mandolin Iago mandolin
वाजूया मोगा मांदोलीन एक दीस एका फेस्ताक अशें फक्काण गळ्ळे फेरयेन भोंवतालो वचोन आसतना मिसार लुटीन पारवलो एका चेडवाच्या फासाक आनी तें रोखडेंच पारवलें मोगाच्या फासार योगो कांदोलीन वाजूया मोगा मांदोलीन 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 आगो चेडवा कित्याक तूं लसताय बेश्टेच म्हाका पळोवन तूं आसताय मोगान म्हज्या व्हडलाशें दिसता काजार जातलें दिसता मायगे मायगे बायलान मातशें ये पूण कोडे पयगे पयगे हो चेडो म्हणटा म्हाका तोडे मायगे मायगे तो काजार जावंक सोदता म्हजे कोडे नागे नागे हांव काजार जावंक दिना ताचे कोडे Santatonicia dongerar bagale apoitai Etea vetea baila Santatonicia dongerar bagale apoitai Etea vetea baila Dode moditai Santatonicia dongerar bagale apoitai Etea vetea baila Dode moditai Ani ede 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 ಒಳ್ಳೆ ಹಾಡಾಚೆ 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 la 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 गोळ्यान साकली सोन्याची ही पोरी गोळ्यान साकली सोन्याची से अरे आयज काजार जाल्या रे से आयज काजार जाल्या रे ही पोरी कोणाची रे बारे गोळ्यान साकली सोन्याची से everybody गोळ्यान साकली सोन्याची से la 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 Play, play. उगवा आमचे उगवा आमचे उगवा वर्तोदा शांती गायचे उगवा आमचे उगवा आमचे उगवा ओडार बसून मारिया कपाचे हाय उल्लाला उले ओ उल्लाला हाय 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 हाय उल्लाला उले ओ उल्लाला Yamana dibutana dibutana tanale Yamana dibutana dibutana tanale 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 dibutana tanale Yamana dibutana dibutana tanale Lia lia lo lia lia lo lia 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 samba lia lo lia lia lo lia lia lo lia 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 samba lia lo ya ya maya ya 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 maya ya
चोडवाच्या फाटल्यान जालो पिसो उलोयता उलोयता मोग जालो असो आपूण आकवार म्हणून दिलो बरो वासो म्हाका फटयलो रे आयकात कसो ते काजारी म्हाका सांगोक ना ताच्या घोवान एक दीस आमकां सांपडायलो म्हाका अशें घडत म्हण हांवें चिंतूंक ना म्हज्या घोमट्याक धरून गुडायलो म्हाका बोडयलो बरोच धाडायलो पोटांनी शेकायलो म्हाका बोडयलो बरोच धाडायलो पोटांनी शेकायलो ताचो गोमिस्ता फामाद रेसलर व्हडलो फाटल्या दिसांनी मोजेर धरतालो दोडो ताचे बायलेची सुरो पाय पळोवन हांवें मातूयची तुक ना एक दीस फोंडार पडटलो हांव सांगोता रागार जायना काय कांयचे काय भानगडीन पडोना काय म्हजी आळा मोडली फाल्यां तुमची मोडत त्रासान पडटत रडोना काय म्हाका बोडयलो बरोच धाडायलो पोटांनी शेकायलो म्हाका बोडयलो बरोच धाडायलो पोटांनी शेकायलो भांगार दुडू आसात रे बेकार त्या दुडवांनी मोग दिवंक जायना म्हाका सगलें सोडू कबूल आसा पूण सोडची ना तुका ना तुका moga uso, uso, moga tuzo, uso, uso, tuzo, tuzo, moga moga paka tuzo, moga ci corviso su neso, neso, so su neso, neso, dunque dai tosso. Zalyar porwana maka Gowak lagon tu kain sedie naka Gowak sodu kubul asa Sodchi na tuka na tuka Moga uso, uso, moga tuzo, uso, uso, tuzo, tuzo, moga moga faka tuzo, moga ci corniso su neso, neso, so su neso, neso, tu guardai dosso.
पणजे हांव मात्ता भाडे दनपार जावं ती सोना बायकारां म्हज्या फाटल्यान बसतात सदां कितली जाणां पणजे हांव मात्ता भाडे दनपार जावं ती सोना बायकारां म्हज्या फाटल्यान बसतात सदां कितली जाणां रस्ते हांव जाणा सगळे पेडणेच्यान काणकोणा पायलट म्हाका म्हणटात लोक केन्नाय उलो मारतना स्टँडार रावता सदां उबो टेक अ टॅक्सी गो टेक अ टॅक्सी गो where you wanna go take a taxi go मीटर म्हजो आसता डान्साचा पावोक लोकांक कारा हँडल लाव मात्ता सोदां शेनवार जावं आयतारा मीटर म्हजो आसता डान्साचा पावोक लोकांक कारा हँडल लाव मात्ता सोदां शेनवार जावं आयतारा गोंयाभार चोयल्या केन्नाय रिक्षेक ओहली दारां आयकोंक ना तोली हांव म्हणटा ती कांतारा जाणट्यांक भुरग्यांक सगळ्यांक गरजेचो टेक अ टॅक्सी गो टेक अ टॅक्सी गो where you wanna go take a taxi go take a taxi go take a taxi go where you wanna go take a taxi go where you wanna go take a taxi go take a taxi go Suzulango, Fugilango, तुझ्या बाराला सोरो मारून गो Suzulango, Fugilango, तुझ्या बाराला सोरो मारून गो आयची आयस, बायची आयस, बाटली काबार कोण घरा वतलो गो Suzulango, Fugilango, woo! Moje zatai ke nainis Naung dungu sotta moje zatai ke nainis Sansu matau mosta kopaka sagale satu idis Sansu matau mosta kopaka sagale satu idis Suzulango, Fugilango Tuja bara rao soro marungo Suzulango, Fugilango Tuja bara rao soro marungo Aichi ais, aichi ais बाटली गाभार गुण घरा बदलंगो Suzulango, Fugilango चिंता म्हाका जायच्या मागीर पयशे जावं काबार चिंता म्हाका जायच्या मागीर पयशे जावं काबार बाटली भितर दिसता म्हाका सगलो हो संवसार बाटली भितर दिसता म्हाका सगलो हो संवसार Suzulango Fugilango, Suzulango, Fugilango. Di maga di, sara magazine, sara magazine, sara magazine, di. Di maga di, sara magazine, sara magazine, sara magazine, di. Di maga di. Sara magazine, sara magazine, sara magazine, di. Di maga di, sara magazine, sara magazine, sara magazine, di. बेश्टे रागान जावन कित्याक वेताय धांवन तुज्या मोगान पळय वयता हां भावून मोगान जायते बाये घडटा केन्नाय हसता केन्नाय रडटा पूण तें तुवें हांवें सोजमोते पडटा मोगा तूं मोजे सूख मोडता मोगा सोरूख गोपान आसतोस तूं लागून म्हाका बूक हांसो मोग केलेलो बरो धांवता कशें आतां सोडून दर्या लोटून वयता मोगाचे तारून पायण्यान दोलोयता म्हणून बेश्टे मोडले मोग सोज मोना पळयात हे रागान फुल्ले दुबाव लागता हे कोणायकूय पूण पडले हे म्हाका फुटून कालीस तुटून हात कोसळ्ळे
मोगा जाले ते जावं म्हजो गोडाचो पांव म्हाका सोडशी तर जीव दितलो हांव म्हाका पळयलोलो फोर्सा मोग जालोलो गेल्या मार्चान आजून पोंग ना हांवें मोगाची गोडसां मोग तुजो आसा म्हणून धांवून येता जालें तें जालें सगळें विसर आतां तुजी खुशी म्हूण सगळें सोंसून घेता पूण तुका फुडाराची राणी करून राजा हांव जाता मोग तुजो आसा म्हणून धांवून येता जालें तें जालें सगळें विसर आतां तुजी खुशी म्हूण सगळें सोंसून घेता पूण तुका फुडाराची राणी करून राजा हांव जाता सिरनो ओकल बाय रेडी जाला आमचे ते पल्लाकी दरचे 4 जण तरणाटे आसात रेडी करा पळया ओकल बाय वेदी घेता जवान पयलीं पुरा हांगा येवन तुमी बसचें थोड्याच घडयांनी ओकल बायक आमी स्वागत करता उठा दवर दयविट्ट बंद कुतकोळी Walks like a lady from Africa. She talks like a lady from America. She's sly like a lady from Jamaica. Yeah, she's a lady that I love. She's a lady from Goa. She's a lady from Goa. She's a lady from Goa. She's a lady I love. She's a lady from Goa. She's a lady from Goa. She's a lady from Goa. She's a lady I love. It's all danandista di morgoci, uloi danandista di ponjici, di nax danandista di mapsheci, oi di soli moja mogaci, oi di soli di goici, oi di soli di goici, oi di soli di goici, it's moja mogaci. Oi tizzoli di goici, oi tizzoli di goici, oi tizzoli di goici, it's moja mogaci. I married a female wrestler, as massive as can be, and she had bulging muscles which quite fascinated me. She said she loves me truly. She also said, my hack, if I ever catch you messing around, I'll break your loving neck. Ay, ay, yo, what shall I do? How should I save my skin? I married a female wrestler. Now look at the mess I'm in. Sometimes to show affection, she takes me on her lap. She hugs me just a little bit. I feel my bones will snap.
Sometimes she hugs and kisses me until I'm out of breath. Oh my goodness, I'm afraid she'll strangle me to death. Ay, ay, yo, what shall I do? How should I save my skin? I married a female wrestler. Now look at the mess I'm in. One day we were invited to a fancy dressing ball. She dressed up like that I sing. We wrestled in the hall. We wrestled to a foxtrot. I was powerless to resist. We wrestled to a tango, but I fainted in the twist. Ay, ay, yo, what shall I do? How should I save my skin? I married a female wrestler. Now look at the mess I'm in. Now to make it worse, I've fallen for that pretty girl next door. She's skinny, but I love her like I have never loved before. But if my wife should find out, the thought would make her rave. My friends, you'll have to buy some flowers and put them on my grave. Ay, ay, yo, what shall I do? How should I save my skin? I married a female wrestler. Now look at the mess I'm in. Ay, ay, yo, what shall I do? How should I save my skin? I married a female wrestler. Now look at the mess I'm in. Ay, ay, yo. Ay, ay, yo. Ay, ay, yo. Come closer and listen. The beat of my heart keeps on the same. I notice it most when we're kissing. Come closer and love me tonight. That's right. Come closer and cuddle me tight. My heart goes boom, bang, bang, boom, bang, bang when you are near. Boom, bang, bang, boom, bang, bang loud in my ear. Pounding away, won't you be mine? Boom, bang, bang, bang all the time. It's such a lovely feeling when I'm in your arms. Don't go away, I wanna stay my whole life through. Boom, bang, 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 close to you. Nangona, hai, kita sama ka, kone sangalang tuka. Away, kita sama ka. Party so boom, bang, bang, boom, bang, bang, boom, bang, zata. Kita kagala saka moja dakka dida. Boom, bang, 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 away, what yata. Tutsai makana karita. Party so boom, bang, bang, boom, bang, bang, boom, bang, zata. Kita kagala saka moja dakka dida. Boom, bang, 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 away, what yata. Boom, bang, bang, bang. Boom, bang, bang, bang. Okay. Tutsai makana karita. ಯಾ ಬುರ್ಗಿ ಪೂರ ಪಠ್ಯೋತ್ಸವ ಆಯ್ತು, ಅಂಗನವಾಡಿ ಬಂದಾಯ್ತು, ಹೋಗಿವ. ಆಯ್ತು. ಹಲೋ ಓಯ್ ಕಾಲೆಲ್ಲ ಗಾಡಿ ಕಡ್ಲೆ ಹಂಗ ಪೂರ ಹೊಸಾರೆ ಪಠ್ಯ ಹೊಸಾರೆ ಬುರ್ಗಿ ಪೂರ. ಹಲೋ ದೀಪಿಕಾ ಪಡುಕೋಣೆ. ಹಲೋ ಓಯ್ ಬಾಯಮ್ಮ. आणि येऊन छान का भुरगीं जायत घे, भुरगीं बसोवन दीत आनी झाडच्यान गेल्लें बारी हें केलां तांणी, हेल्प केलां पुरा नितळ केलें. या विगे पळया लॉरेन्स एंड रिशा
तुमचे किती रक्ते असाव आमी पळया आमचे फुलों की चादर पल्लकी कान गेल्ले उकला पळया एंट्रन्स लागी या अळे होकल आयले नवरो स्टेजी घेता उकलेक आता आमी स्वागत करूंक आसा रोशा अँड रिशा ह्या वेदिका तांकां सरतली लॉरेन्स रोशन तुवें काही आल्ले सीद स्टेजी कडेन येवचें विग्गी पळया या फास्ट फोटोग्राफर्स प्लीज लेट आयतु ಸ್ವಲ್ಪ ಸಹಕರಿಸಿ विनंती करता दोन्ही कुटुंबाशी मम्मी गिफ्टांनी काणयो नडीरवा पासोडी आयर पुरा उस्क्यार काणयोन दवरा पासोडी आयर उस्क्यार काणयोन दवरचे तुम्ही रेडी करा येस सैरनो आम्ही समय साहित्य जावया पण पल्ला की चादर एटी भितर हाडा पण भितर हाडा त्या एंट्रन्सा कडेन रिक्तागे पळय जेणे तुम्ही एटी भितर हाडा येस अडलेगे सर आम्ही समय सही गिडी बरोबर रावया दोन्ही हात संगत गेलया ताळो सभास करया होकलबाई रिशाक या वेदीक मोगासो आणि मानासो स्वागत करच्याक आयती जमच्याक विनंती करता आम्ही एक फुलांचो माटो सोबयला त्या माटवायड्यांतल्यान होकलबाई आता मुखार येता आम्ही समेस्त उबे रावून ताळयो दिवया रिशाक या वेदीक मोगासो स्वागत करया आंज्या सारक्याचे फुलते सोप्याचे मानीक उजवाडाचे येता आता आमचे समोर रावता नवऱ्या बराबर तांबड्या साडयार सोबल्या होकलेक स्वागत करया दिवन ताळयांचो शिवोर तुझ्या घरान तुझ्या सगळो वाडो तुका बोट जोडटा घरात किते सेसरात किते आमचे थंय करस खुशाल भरता गुणान तुझ्या घरान तुझ्या सगळो वाडो तुका बोट जोडटा घरात किते सेसरात किते आमचे थंय करस खुशाल भरता ये लारी ये आमच्या घरी ये तुका फुलां सोबयता तुका सारये नेटयता नारी तुझी नारी आमच्या घराक सरी ये नारी ये आमच्या घरी ये तुका फुलां सोबयता तुका सारये नेटयता नारी तुझी नारी आमच्या घराक सरी Thank you. Yeah. Kusubitratin amsha kolbai gitla marinkan kone para sadu nesayla tanga saknange mi thank you म्हणता तुम्ही बसचे आणि तुमचे बस काय घेऊनचे दिडो आणि दिडी दय कर्ण स्टेज घेऊनशे तुम्ही we need best man and the bridesmaid पहिलो वांटो कार्यामणीसो विनंती करता नवऱ्या बाबा लागी सुटाच्या बलसा भितर हात घालच्याक कार्यामणी भायर काडच्याक होकलेच्या गळ्या भोंवतणी बंगाराच्या मोतयांनी सुरंगारायल्ली कार्यामणी सोबोवच्याक लॉरेन्स अँड रिशा फेस टू फेस रावचे दोगांयनी तोंडार एक सोबीत स्माइल एक्सचेंज करचे दोगांय फेस टू फेस आदशे व्हेरी नाइस तयार जाया दिवच्याक ताळयांचो शिवर रोशा अँड रिशा आयती जाल्यांत लिखोंक मोगाची काणी सुबोवंदी लग्नाची जिनी देखून बांदतलो नवरो कार्यामणी होकलेच्या गळ्या भोंवतणी ताळयांच्या आवाजांनी बरें मागोवंक विनवणी ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಕನ್ನಡ ಸಂಗಡಿ ಅಸ ತಾಳಿ ಕಟ್ಟುವ ತನಕ ತಾಳಿ ಕಟ್ಟಿದ ನಂತರ ಸುಖವಾಗಿ ಕಾಲೆ नेली बाळी देखून आम्ही त्यांचं मागचे आमच्या लॉरेन्स आणि रिशा गुंतून एक कळे जाल्या दोन सोबीत जले आता सोबयतली रोशा आणि रिशा आपले रिते गळे पहिला अवकाश बाळोक जेजूच्या वाड्या घरांक उपरांत
सांजुजे वाड्या घरांक तांकां अर्थ जाले तुमकां अर्थ जाल्यार दिया ताळयो तुंस मोगा मोवा पेळी तुंस मोगा तोडशे मुझे जीवी चला गो क्लॅप क्लॅप असो तुझो आंजा बरी केसारा शिंकळ्या बरी चितून तुका कवी जाला गो तुंस मोगा मोवा पेळी तुंस मोगा तोडशे मुझे जीवी चला गो असो तुझो आंजा बरी थँक्यू देवागर आमचो नवरो तितलोच बग्गलो आनी इल्लो बग्गल्लो जाल्यार हांव पळय देडयाच्या गळ्यान पडटालो घेवन गेलो न्हय गे आतां सांजुजे वाड्या घरा न्हू वो म्हणा नवऱ्या केली कुटुंबाची नवऱ्या केल्या कुटुंबादारा न्हू साडो न्हेसोन जालो आ म्हणा फुलां माळण जाली साडो न्हेसोन जालो कार्यामणी जाली आता नेक्स्ट काल आहे म्हणून तुमच्या चेरक्याक गोत्तागी गोत्त ना आ तो गोत्त ना म्हणटा तुम्ही तो कार्यामणी बांधताना तू वोंट रेडी करते आम करणं आ तुम्ही म्हणटा गोत्त ना म्हणटात देडो आनी देडी तुम्ही बसा मा तुम्ही एक आमच्या बापा बेठेया जायत गे तुमकां काय ना आ थंय पळय नाकात हांगा पळया रोशा अँड रिशा जिने बराबर विसर पडनातलो आयसो दीस तारीख आयची बर्ती जनवरीची 31 आशार पाशार करा 2 कीस काय बिये नकात मंजेश्वर फिरगजेन जाला तुमच्या रेस्पेराचे मीस राव रे तो उलोत तू राव रे सांगतात रे तो रेडी झाला बंदूक बरा काणयोन ओके रेडी 3, 2, 1 गो ताळयो कया तुम्ही थाळयो दिनांत बोबाटी मरनात व्हेरी गुड थँक्यू दे बरें करूं 2 फोटो ओ किस दिले उपरांत आयलो कई रे तूं 2 फोटो काडयेत आमच्या मम्मीक आनी डायलेश म्हणून हांगा दट्टू न्हय तुमी येजे डॅडीच्या जाग्यार तुमी मम्मीक आपोवन हाडिचे तुवें विग्गी आनी हांगा श्रीमान आयजाक मोंतेरो पप्पाच्या जाग्यार मावळो आनी मम्मी किया गिफ्ट किया काणग्या पळय फाटल्यान आसा विग्गीएजे म्हजो पाटलाव करा हांव तुमकां वार दाखयता जय दिगी येने जे तुमी पयले रोशा आनी रिशा सकयल या हात जोडा आपण्या हात जोडा येस रावा माम राव हांगा राव पयले अवकाश न्हवऱ्याच्या मम्मी मुखार ये असू दे दोगांयकी बेसांव या मम्मी बेसांव दी या दोगांयकी बेसांव दी ओक्लेक बेसांव ओक्लेक माणिक नी फसाना होरेता दावे खुशी येस थँक्यू दट्टू मुखारोस दोगांयकी बेसांव दी नवऱ्या फोटो थँक्यू मम्मी वचपळ्या दोगांयकी बेसांव दी त्या खुशी माम मुखार ये दोगांयकी बेसांव पिकच्या फुडे चिकले आमच्या होरेतान Sereno Bosbitra तीन पासोडी आयर समान केलो 2 काळजा मात्र नाही आज 2 कुटुंबा एक झाल्या अपूर्वाच्या वर्तांत 2 घरां एक जाली लग्ना तोटांत 2 मना बांधून हाडली वज्रा बांधा आणि यस संगणेन या येणी सोमान आता अदल बदल करतात मगाची मलगडी पहिले मुखारा पैदा आमच्या नवऱ्याची मम्मी ओकलेची मम्मी
मम्मी मम्मी मुखार येया मदर इंडिया एकामेका पळया हसो दिया बुक्को अदल बदल करा तुम्ही थाळीयो दिया किते जाय लग्गी एका कुटुंबात मोगाशी व्हेरी गुड इल्लो मोगू इल्लो रागील लढाई इस घरांतली दादोस काय माम आणि दट्टू मुखारेचे दोगांय पटलून दरा थाळीयो दिया ऐ शाबास थँक्यू पाटी वेचेन तुम्ही तुमची बसका घेऊनशी या पाटी या ओकल बायन स्टेज गोशे नूर रावपण्या एकलो देडो मुखार येमा एकलो देडो तुवालो ओपन करून रेडी राव आमकारा पैता आमची मगाची सासूमाई होकलेची आवय नवऱ्याची सासूमाई मुखार येता जाबियाक मुदी शुमचे कार्ये आता सोलोन वरता जानेट मोंतेरो मुखार उमचे सुबीत एक अपूर बायसो जावई मेळ्ळा इशिनी ये फाटी वसा नाका तू इशिनी गत्ती बेसांव मात्र आतां व्हडलें दिजे धाकटें आळे हांगा पळय हांगा तानसूर करीचे अशें बेसांव दिजे व्हडलो जायचे न्ही तो पयलें बेसांव दी तशें पटलून धर पळया पटलून धर ताका एटी थंय पळया हय शाबास व्हेरी गुड भागूर मायानो कयात येया खंय गेली भागूर मायो खंय गेली येया मोदी बागराची माय दिता म्हणटा देडा पावडाची मोदी बागराची माय दिता म्हणटा मायो ती मोती गाल होरेता पोसाना कामिसा दिष्ट जायत तुका होरेता नष्ट जायत माका दिष्ट जायत तुका होरेता तरी तिशीतल्यान रवा थंय रवा शेलो गाल होरेता पोसाना कामिसा दिष्ट जायत तुका होरेता नष्ट जायत माका थैंक यू 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 मायो आयल्यात थोड्यांक आतां माय म्हळ्यार मारतात म्हाका संतूर सोपारत नातात घे म्हणटी बरा न्हय गे अनेक बारी थरणी दिसता तुमकां थरणी दिसूंक जाय जाल्यार तुमचो शॅम्पू आनी साबू बदलीचे तुमी संतूर यूज करीचे 14 क्लॅप दिवंका रेडी 1 2 3 स्टार्ट 1 2 3 4 कॉल मारून देतात जालें सौदात देव बरें करूं मायानो एक थम्स अप दिया थम्स अप काल तोंडारिल्ली बेजाराय दिसता तुवाल्यान पयशे गेले म्हणगी ताळयो थँक्यू तुम्ही फाटी वेचे या नौर फाटी वशेत रोशा यू कॅन गो बॅक यू हॅव टू कम हियर आगे बदा येस ओकलेचे बहीण म्हणतो भाई काल करना साई तू जॉब करना साधे लगी रे तू गे रे पैसे रावलाय आम्ही एक तुमचे परमिशन काढून घेता देडो आणि देडयेचे फोटो काढयेत गी तुम्ही काय सुख केल्ले बरे उलयतात साहेबा काढी येत गे नाका काढी येत लग्गी राव एक फोटो काढा बदा इल्ले लग्गी इशिनेचे सरी अंडा येस स्माइल वेरी गुड पण तुझो तुवा लोक तेंगेर इल्ले ताचोट्टू कलेक्शन दिवंगा या तुवाल्यांतले काढूंगा तुका काढूंक तू तयार आसा की वय हांव तयार आसा म्हणजे वय हांव तयार आसा अजून म्हणूंक नाही नित्य म्हणाचे वय हांव तयार आसा या तुवाल्यांतले दिवंक तू तयार आसा की ना अच्छा एकच जाप ना पळय तेन्ना पाप दिसलो म्हाका अळे रे मांस मुस्कीस दिवंक आयला तुका ना म्हणटा ना अळे आतां तूं म्हाका साबयताय की म्हणून तो ना म्हणटा तुजे कडेन रिक्वेस्ट तसो जीव पळोवन म्हण इल्लो सोडीचे तुवें आतां जायते रेडी 1 2 3 गो इल्ले सोडय रे ताळयो
गेले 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 पोंडू पोंडू सर्रे ಕಾಡ್ಗೋರಪ್ಪ ಅಡ ಮೆಲ್ಲೆ ಮೆಳ್ಳೆ ಕಾಡಿ ಇಲ್ಲ ಸೀರೆ ಸೀರೆ ಸೋಡರ पुरो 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 देवा आणि हांगात लेक्कन बसताय कितें कितले मेळ्ळे पळय एक ताका दी पाप फिजिओथेरपिस्टाक नातल्या ते आतां हात पांय मोडून घालूंक आमचे ओके we have special guest from Father Muller's. You are all studying or working there? Studying. I thought you're working there. It's okay, no problem. Please come. You are friends of Risha. Students? Oh, then I should have allowed you later, not now. No problem, no problem. Please come. Quickly, quickly. We don't have much time. I have another ceremony to be done. Yeah, begin Garaya. तेदळ आमी तयार जावया आमच्या नवऱ्याची फॅमिली पुरा उठा हांगा ओपसून खाण येवंका आजत उठा उठा आनी की बसल्यात या मुखार येस अँड होकलेची फॅमिली पुरा उठा पण बिग्गी मुखार हांगा या ओपसून दिवंका बिग्गी बिग्गी उठा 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 दावनेजे सोलो न्ही दावनेजे बिग्गी मुखार या हांगा रावा येस थँक यू Ma'am will come after 1 month, okay? Okay, thank you. Ma'am will come after 1 month. Pray for her. Yes. Okay, angarav. Yes. Udli maya sa zata gi tika yung zata. Natla rokle kaunte in tadi jegi. Mai zata gi mai. Mai mukari besaun di pala pahille besaun tuje mukari. अनेक माया सागे तू वस मम्मीस वसा माम बेसाऊं दिमशे लाईनी इरे या सक्कड ओकल बायक बेसाऊं Sereno opsun dimshi आणि opsun घेऊनशी सुमधुर गडी आमच्या मुखार आसा मगाची आंटी आमच्या हुकोलबायेची मामी
रीना मंतेरो उपसून दिवची उतरां आतां आमच्या समोर उलयता तिची बगणां आमी आयकुया. मोगाचे न्हू देव बरी सांस मागता तुमकां सुमेस्तां. आज 2 कुटुंबां एक जाल्लो संतोशाचो दीस जावन आसा. वेगस गेल्या कुटुंबानो तुमच्या तोंडार हांसो आसात पूण आमच्या कुटुंबांच्या दोळ्यांनी दुखां आसात. पूण काळजाच्या गुंडायेंत व्हरतो संतोश आमकां बगताय की आमचे रिशा मंजेश्वरांतल्या वर्त्या कुटुंबांक वेगस गेल्या कुटुंबांक आमी वपसून दिवंक. आमच्या रिशाक ताच्या मम्मीन तसो डॅडा देवानीन जाल्या उपरांत वर्त्या मोगान देखीन आनी देवबिरांतेन वाडयलां. बरें शिकाप दिवन बऱ्या फुडारा ताका पावयलां. ताच्या मायन भयणीन भावान आनी कुटुंबादारांनी व्हरतो मोग ताका दिला. ताचे तावन कितेंय सूख घडले वेल्यार आमी ताका तिदवून बोगसून सुदारसून मेलां. आनी हांव पातयेतांगी वेगस गेल्या कुटुंबानो तुमी आमच्या रिशाक सुदारसून व्हरतल्या. ताचे तावन कितेंय सूख घडात जाल्यार ते तुमी बगसून सुदारसून व्हरा. आमच्या कुटुंबांतलें फूल तुमच्या कुटुंबांत फुलोवन दी. आमच्या कुटुंबांतलो दिवो तुमच्या कुटुंबांत परजोवन दी म्हणून रिशाक आमच्या मेस्तांच्या तर्फेन आमच्या कुटुंबादारा तर्फेन तुमच्या कुटुंबाक आमी वपसून दिता. थँक्यू रीना मम्मीक आमी देव बरें करूं म्हणटा. आनी आतां तुमच्या वर्त्या मोगान आमचो न्हवरो न्हवऱ्याचें कुटुंब तुमच्या धुवेक पळयतले म्हणलें उतर भास दिता. आमच्या कुटुंबाचो मोगाचो श्रीमान जोखीम मंतेरो उपसून घेवची उतरां तुमचे समोर उलोवच्याक. मोगाच्या सलदाना गेल्ल्या कुटुंबाकारांनो रिशाक तुमी कितल्या मोगान आनी मानान पळय लागीं ताच्या दोडत्या मनान आनी मोगान आमी पळयता म्हूण न्हवऱ्याच्या आनी ताच्या कुटुंबाच्या तर्फेन हांव तुमकां भास दिता. थँक्यू व्हेरी मच. देव बरें करूं. दोगांयकी गिट्ट 2 ताळयो आमी दिवया. आनी आतां रिशाक न्हवऱ्याच्या हाती उपसून दिवचो वेळ. मोगाचो भाव आसा मोगान खाणगे कुटुंबाची आसात. मुखार येया व्हंकलेक न्हवऱ्याच्या हाती उपसून दिया. इतली वर्सां पोसोन आज दिले उपसून ये गे व्हंकले मुखार सोडून ये गे व्हंकले मुखार सोडून हात तुजे सोडून सगळ्यांक बरें मागून ये गे व्हंकले उजव्या पायान ये गे व्हंकले उजव्या पायान. देव बरें करूं. सगळे कितें बरो उबे रावया. आमचो उजवो हात व्हंकले न्हवऱ्याक शिणोबार धरया. सगळा एटी आमच्या भुरगीं बाळां पुरा एटी मम्मीच्या लागीं वसा पळया. भुरगीं बाळां पुरा ऑल चिल्ड्रन वी हॅव स्मॉल प्रेयर टायम. येस त्या बेबी केल्लें खाणगे हा प्लीज बेजार करनाकात. हांव ह्या वेळार इल्लो स्ट्रिक्ट जायत गे मागण्याक इल्लो. त्या बेबीची कोणी आसा जाल्यार ताका एटेकान घेया प्लीज. या थँक्यू आगे एटेकान घेया. आमी सगळो आमचो उजवो हात व्हंकले न्हवऱ्याक शिणोबार धरया. भुरगीं बरें हात जोडा पळया. होल्ड युअर हँड्स. हात जोडा. येस देव अब्राहम असो देव इसाक असो देव जाकोब असो देव प्रभाद्यांचो देव पात्रियार्कांचो देव आम्हा सर्वांचो आमकां सगळ्यांक आशिर्वादीत केल्लो देव लॉरेन्स आनी रिशाचेर आपलो आशिर्वाद गेलो. देवा समोर आल्तारे मुखार ताणें आपणयल्या लग्न संस्काराचेर ताची सुबाम आशिर्वादां पडो. सर्व पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्रत्मो ह्या जोडयाचेर आपलो आशिर्वाद गेलो. ಆಮೇನ್. ಆತ್ಮೀಯರೇ, ನಾವೊಂದು ಭಕ್ತಿ ಗೀತೆಯನ್ನು ಹಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೇವೆ. ತಾವೆಲ್ಲರೂ ಭಕ್ತಿಯಿಂದ ಎದ್ದು ನಿಲ್ಲಬೇಕಾಗಿ ವಿನಂತಿ. ಲ್ಯಾಟಿನ್ ಭಾಷೆಯಲ್ಲಿದೆ. आमची क्रिस्तांव बवडती मनशां एकामेका उलयनासतना भक्तीन उबे रावया. हें गीत कोणाक गावंक कळीत ना. तुमी मतीन सोम्याक दिन वाचुया म्हणलें गीत गावया. पण असो उद्देश कीर्तन 117 देवाक हरसिया देवाक नवाडिया हो दीस ताणें आमकां फावो केला. प्रत्येक रितीन लॉरेन्स आनी रिशा देखून लावदा तें गीत न्हय. देवाचें उतर आमी भक्तीन गावया, मानान गावया, शिस्तेन गावया. ग्लोरिया म्हणटा आसतना महिमा बापाक काडया. गावया गीत लावदाते डोमिनो. Laudate Domino, omnes gentes, omnes populi, onia confirma.
mata es, supernos misericordia eius, et veritas Domini manet in eterno, et veritas Domini manet in eterno. महिमा बापा, Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sic ut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Laudate Dominum. Omnes gentes, omnes populi, coniar confirmata est, superos misericordia eius, et veritas Domini manet in eterno, et veritas Domini manet in eterno. भक्तीन तुम्ही गीत गायला, तुमका देव बरे करू. दोन काळ एक झाला जोरान निमगडी हुर्रे म्हणया. 3 cheers to the newly wedded couple Risha and Risha. Hey babe. ते काले ऐकू गुतना गट्ट म्हणा. Hey babe. जोरान हे babe. नवऱ्याची फॅमिली इल्ले साइडीक रावा, बसा नाका हंगात साइडीक. सेकंड फॅमिली फोटो तुमची, फर्स्ट फॅमिली फोटो तुमची. तरणाटे इल्ले चेहरा हाडूंक हेल्प करा फोटोग्राफरांक. तुम्ही हांगा रावा इश या. ऑल तरणाटे कजिन स्टेज वयर या, स्टेज वयर या. विग्गी मुखार या. येस रोश इल्ले मुखारोसा. ये चेर नवऱ्याक एक चेर दियामा. हां ये चेर होकल बाइक. येस ಬಾಕಿ ಅವರು ಸ್ವಲ್ಪ ಚೇರ್ ತರಲಿಕ್ಕೆ ಹೆಲ್ಪ್ ಮಾಡ್ತೀರಾ? ಇಲ್ಲದಿದ್ದರೆ ಫೋಟೋ ಲೇಟ್ ಆಗ್ತದೆ ನಿಮಗೆ. ಚೇರ ದೋರಮ್ಮ ಜಾಕ್ಸನ್ ಇಲ್ಲಿ ಚೇರ ಆಡ್ರೆ ಚೇರ ಪ್ಲೀಸ್. ಯಾ ಫ್ಯಾಮಿಲಿ ಚಿ ಆದ್ಮೇಲೆ ಯಾರೆಲ್ಲ ವಿಶ್ ಮಾಡೋರಿದ್ದೀರಿ ಇಲ್ಲಿ ಕೇಳಿ. ಈ ಕಡೆಯಿಂದ ಒಂದು ಲೈನ್ ಮಾಡಬೇಕು ಇಲ್ಲಿಂದ ತಾನೆ. DJ च्या ಸೈಡಿ ತಾನೆ ಲೈನ್ ಕರ್ನೆ आपल्या ಮುಖಾರೆ. ಓಕೆ, ಎರಡು ಫ್ಯಾಮಿಲಿ ಫೋಟೋ ತೆಗಿಲಿಕ್ಕೆ ಉಂಟು. ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ ಬರಬೇಡಿ, ಸೈಡಿಂದ ಬನ್ನಿ. विक्की बसा. मामी पूरा बसा. मामी पूरा बसोजे. माई बसोजे तुम्हें बसोजे. विक्की बसते चार आसात बसा. हाँ विक्की बसा. तुम्ही पूरा बसा. येस अरे तुम्ही पूरा बसोजे. तेने बसा. तेने या बसा. येस Thank you. Mugarapala. Smile. It's okay. Smile. Please, bega tegiri. That Mugarapale. Bye, Mugarapala. Zali, photo Zali, Viggi. Smile. Kaya, smile disana. Full smile. Alli untu, line alli untu. Please, line alli untu. Nodi alli. Viggi sotta, photo kaduna. Viggi zata. Teye, dodon line karnaga. Please. Dammaya. I'm requesting. Please. Okay. Viggi. ಬೇಗ ಬಿಡ್ತಾನೆ. ಯಾರ್ದು ಫೋಟೋ ತೆಗಿಲಿಕ್ಕಿಲ್ಲ. ಬೇಗ ಆಗ್ತದೆ. Yes, please. Thank you. एक thumbs up दिया. जोरानिक बिडी मोमारा. 3, 2, 1. Make some noise. Lovely. Thank you. नवरियाची फॅमिली पूरा मुखारया. नवरियाची फॅमिली मलगडी पूरा बसोंगे. विग्गी वेळ झालो. Yes. Yes, Viggi Rava. Yes, yeah.
We have Father Muller staff. Wherever you are, please kindly come forward. Father Mullers, ನೀವು ಒಂದು ಸ್ಟೆಪ್ ಆಗ ಬರ್ತಿದ್ರೆ ಹೋಗಿ ಆಗ್ತಿತ್ತಲ್ಲ. ಒಂದು ನನ್ನ ಹತ್ರ ಆಗ ಸ್ಟೂಡೆಂಟ್ಸ್ ಒಟ್ಟಿಗೆ ಬರ್ತಿದ್ರೆ ನಿಮ್ಮದು ಫಸ್ಟ್ ಅವರ್ದು ಸೆಕೆಂಡ್ ತೆಗಿತಿದ್ದೇವೆ ನಾವು. ನೀವು ಸ್ವಲ್ಪ ಅಲ್ಲ ಪರವಾಗಿಲ್ಲ ಅಂದ್ರೆ ಈಗ ನನಗೆ ಪರವಾಗಿ ಉಂಟು, ಈಗ ಅವ್ರು ಬೈತಾರೆ. ನೀವು ಆಗ ಬರ್ತಿದ್ರೆ ಎಲ್ಲ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ ಆಗ್ತಿತ್ತು ಅಂತ ಹೇಳುದು ನಾನು. ಬೇಜಾರು ಮಾಡಬೇಡಿ. ಅಳತೆ ಚಾರ ಆಸಾತ್ ಹಿಂಗೆ ಕೊಣ ಹಾಕಿ ಹೊಸ ಚಾರ ಆಸಾತ್ ಚಾರ ಆಸಾತ್ ಹೊಸ ಬಸ ಎಸ್. आमच्या संगीत दोघां धर्म महिन्यां दिसतात म्हाका सिस्टर्स. फादर मुल्लर सचिन जाल्यार तुमी हांगा रावा. ऑल फादर मुल्लर्स हांगाच रावा. येस विग्गी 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 एक 4 जण तेने वसा पण थंय वसा 4 जण फॅमिलीचे थंय वसा त्या कुशीक वसा. बाय तूं हांगे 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 इशिने दिसना पाप 3 दिसा जेने थंय तूं थंय रावल्या फाटये फाटये. ओके येस येस Smile, smile. Full smile. एक thumbs up दिया पड़ा. 3, 2, 1 make some noise. Thank you. या तुमगे गिफ्ट सजायत घेताना या उबे रावा. एक चेअर वर आपण येताना तुमका गिफ्ट वरा एक चेअर ते तुमकांत जायत गे या. Father Muller staff please come forward quickly quickly quickly. Yes yeah okay yes pati rawa Father Muller's ವೆರಿ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಇನ್ಫೆಂಟ್ ಜೀಸಸ್ ಸ್ಕೂಲ್ನ ಸ್ಟಾಫ್ ಮೆಂಬರ್ಸಿಗೆ ಒಂದು ಅವಕಾಶ ಮಾಡಿಕೊಡ್ಬೇಕು ಅಂತ ಕೇಳಿಕೊಂಡಿದ್ದಾರೆ. ಬಾಕಿದ ದಯದಿ ಲೈನ್ ಇಡು 500 ಜನ ಉಂತುದೇರನ್ನ ಲೈನ್ ಇಡು ಅಕ್ಕಲಿತ್ತು ಎಂಸಿಗೆ ನಾಯ್ದು ಕಡೆ ನೆರಪೇರು ಚೂರು ಬಾಕಿದಕ್ಕೆ ಲೈನ್ ಇಡೇ ಬಲ್ಲೆ ಪ್ಲೀಸ್. ಇನ್ಫೆಂಟ್ ಜೀಸಸ್ ಹಚ್ಚಿಕೊಂಡು तुम्ही इन्फेंट जीसस ಅಂತ तात आणि इल्ले मुखारया अंगारावा येस. एक गडी लाईन इराली कुटुंबाच्या विनवणी केल्या MC नाईक जत्त पडता प्लीज क्विकली मेक इट फास्ट. ಬಾಕಿಯವರು ಯಾರಿಲ್ಲ ಅಲ್ಲ ಇನ್ಫೆಂಟ್ ಜೀಸಸ್ ಮಾತ್ರ ಅಲ್ಲ ಇದರಲ್ಲಿ. ಎಸ್ ಲಗಿರವ ಕಮ್ ಫಾಸ್ಟ್ ಕಮ್ ಕ್ಲೋಸರ್ ಸ್ಮೈಲ್. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು. ನಮ್ಮ ಜೊತೆ ಟೀಮ್ ಮಂಜೇಶ್ವರ ಇದ್ದಾರೆ, ಅವರನ್ನು ಸ್ವಾಗತಿಸ್ತಾ ಇದ್ದೇವೆ. ಬಿಜೆಪಿ ಪಕ್ಷದ ಹರಿಶ್ಚಂದ್ರರವರು ಇದ್ದಾರೆ. ಇನ್ಫೆಂಟ್ ಜೀಸಸ್ ಬಿಗ್ಯೋಸ ಯಾ ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು. ಆಯಿತು ಸರ್ ಹೋಗುವ. ವಿಶಿಂಗ್ ಸ್ವಲ್ಪ ಮುಂದೆ ಬನ್ನಿ ಅಕ್ಕ, ಸ್ವಲ್ಪ ಮುಂದೆ ಬನ್ನಿ. ಎಸ್ ಮುಂದೆ ಬನ್ನಿ. ಎಸ್ ಮುಂದೆ ಬನ್ನಿ. ನೀವೀಗ ಇನ್ನು ಮುಂದೆ ಬರದಿರಿ, ಇನ್ನಿಂದ ಇಲ್ಲೊಂದು ಲೈನ್ ಆಗ್ತದೆ ಈಗ. ಮುಖರಯ ಎಸ್. ಥೋಡಿ ಸ್ಟೇಜ್ ವೈರೋಸ ವಿಗ್ಗಿ ವೈರೋಸ ಸ್ಟೇಜ್ ಮೇಲೆ ಹೋಗಿ ಕೆಲವರು ಸ್ಟೇಜ್ ಮೇಲೆ ಹೋಗಿ ಬೇಗ ಆಗುದಿಲ್ಲ ಇಲ್ಲದಿದ್ರೆ. येस आमच्या ओकलेची मम्मी काम करच्या जाग्याची टिचरां पुरा आयल्यांत, तांकां सगळ्यांक आमी मोगाचो स्वागत करता. धर्म भयण आसा तांच्या संगता सिस्टर आसा, तुमकांय आमी मोगान स्वागत करता.
Sister Atantia, come fast, now only. Yes. Sister ಗೆ ಲಗ್ಗಿರವಯ ತೈಂತ ಓಕೆ ಮುಗಾರ ಪಳೆಯ ಫಾಸ್ಟ್ ವಿಶ್ ಮಾಡೋರು ಮುಂದೆ ಹೋಗಿ ಸೇರಿನ ವಯಸ್ಸು ಸಂಭ್ರಮ ಸಭೈಲ ಸಭೈಸ್ತಂಗ ಮಿದೇವ್ ಬರಿಂಕರು ಮಂತಾವ್ ಗೋಲ್ಡನ್ ಹಾರ್ಟ್ ಡೆಕೋರೇಟರ್ಸ್ ವಿನಯ್ ಫೋಟೋಗ್ರಫಿ celebration plate caterers DJ Anil ansamip karaba bidtaw tanka dev berinkaru mantaw ya karya sakre savanto ya sabaya chabedir sadar sata adಷ್ಟು ಫೋಟೋಗೆ ನಿಲ್ಲೋದು ಬೇಡ ಬೇಗ ವಿಶ್ ಮಾಡಿ ಹೋಗುವ ಲೇಟ್ ಆಗ್ತದೆ ಡ್ಯಾನ್ಸ್ ಖರ್ಚು ಪೂರಯ್ಯ ಡ್ಯಾನ್ಸ್ ಫ್ಲೋರ್ ಓಪನ್ ಕರಿಯ ರಿಕ್ವೆಸ್ಟಿಂಗ್ ಆಲ್ ದ ಡ್ಯಾನ್ಸ್ ಲವರ್ಸ್ ಟು ಪ್ಲೀಸ್ ಕೈಂಡ್ಲಿ ಕಮ್ ಟು ದ ಡ್ಯಾನ್ಸ್ ಫ್ಲೋರ್ ಹಿಯರ್ ವಿ ಬಿಗಿನ್ ಬಾಯ್ಲಾ कोणा फोटो काढूंगा आपण इल्ले मागीर येतात की इल्ले मागीर या जायत गे सगळ्यांचे फोटो काढून गेल्या लेट जाता Hello, all our bridesmaids, friends, Dedio. Dance करूँगे आपण dance करूँगे Avigi. Uda. Come on, quickly. Yeah, they Avigi. DJ Anil, let's hit it. Let's start the baila. Undra mucha mama, ani au santa tuka. Undra mucha mama, ani au santa tuka. Ani mazori chapila lagi felu madinaka. Ani mazori chapila lagi felu madinaka. Undir mama ailo, ani pachi pona liplo. Undir mama ailo, ani pachi pona liplo. Ani mazori chapila nataka yaka kasakailo. Ani mazori chapila nataka yaka kasakailo. Ya maya ya, ya maya ya. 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 Morgoa teu yaguer, mezcala redondo. Morgoa teu yaguer, mezcala redondo. Tajerek chidu na tata, vakane koran bendo. Tajerek chidu na tata, vakane koran bendo. Takayoko pakaloceta, burakan dalu no tondu. Takayoko pakaloceta, burakan dalu no tondu. Are pakle choi na kaire, chidu no bailu rando. Are pakle choi na kaire, chidu no bailu rando. Ya maya ya, ya maya ya, ya maya ya. Ya maya ya, ya maya ya, ya maya ya, ya maya ya, ya maya ya. You know this tune. Mazure! Kaya dance करशे kaya साथ या अंजासारखे चेडूते नवताचे बेला दिसता रूपान सुंदर गळा सामकारची येता अरे चलताना ते माडी कशे आलतानी दलता आयज काल आमचो गोविंद बाबा मोग चलोता यो रे मोगा बरोबर तूं बापान म्हज्या अशें म्हणून सदांच आपयता मोगले ग म्हज्या तेंकोन बसून मोग रे म्हजे केसरी बसून म्हजे लागच्यान म्हाका लाटयता यो रे म्हज्या बरोबर तूं बापान म्हज्या अशें म्हणून सदांच आपयता
भोगले को मुझे देखो न पसंद मंगरे मुझे कैसे नहीं पसंद मुझे लगे साना बाकर लाडोएता एक दिशा से गल्ने दूसर कोणचं नाचलो बेलानं म्हाका सिनाल करून घरान आपयलो उर्बा म्हजी सोडली म्हूण हांव दुर्गार सोडलो एकाच किनान चेडवान म्हाका कोपान थारायलो बायल्यान कोणदार आपुड्डा हांगा आमचो मोग चलता पियोन म्हजो जीव रेची वाडलो डिस्ग्रास म्हजेर आयला दिसता वेळ ऑक्सूच मेवला दिसता चेडवान म्हाका गुडान लिपयलो बायल्यान कोणदार आपुड्डा हांगा आमचो मोग चलता पियोन म्हजो जीव रेची वाडलो डिस्ग्रास म्हजेर आयला दिसता वेळ ऑक्सूच मेवला दिसता चेडवान म्हाका गुडान लिपयलो Don't hata
हांगासर आमच्या एंट्री लागीं थोडी व्हेकल पार्क केल्यांत. कोणाची व्हेकल ते आसात पळय, तुमचे व्हेकल दुसऱ्या गाडयेक आड आसा जाल्यार इल्लें बेगीन काडचें विनवणी केल्या. ನಮ್ಮ ಇಲ್ಲಿ ಎಂಟ್ರಿ ಹತ್ರ ಕೆಲವರು ವೆಹಿಕಲ್ಸ್ ಇಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ ಪ್ರವೇಶ ದ್ವಾರದ ಹತ್ತಿರ. ಯಾರ್ದಾದ್ರೂ ವೆಹಿಕಲ್ ಅಲ್ಲಿ ಇದ್ರೆ ಆದಷ್ಟು ಬೇಗ ತಾವು ಅಲ್ಲಿಂದ ತೆಗಿಬೇಕಾಗಿ ವಿನಂತಿ. आमचे डान्स फ्लोर 10 मिनिटां जाले. डान्स घेवनशी कोणी दिसना. खंय आहात डान्स घेवनशी? उठात गी इल्ले मुखार या पळय. फास्ट फास्ट वी नीड. ಅಳ एकलो ದಟ್ಟು ಹಾತ್ ವೈರ್ ಗಲ್ತಾದೆ ಪಾಪ ಡ್ಯಾನ್ಸ್ ಗರ್ಸು. ಬಿಳಿ ಶರ್ಟಿನವರು ಚಂದ ಕಾಣ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ ಅವರು. ಅವರೊಟ್ಟಿಗೆ ಒಂದು 5 ಜನ ಬೇಕು. ಬನ್ನಿ ಹಂಗತ್ತು ತೋಮ್ಸೋ ಅಂಕಲ್ ರವಲ್ ಕಡೆ ಡ್ಯಾನ್ಸ್ ಕರಿಯಾಮಿ मुखारया कर्नाटक आते ही आमचे इतले देडियो पर खंय गेल्यो तो ड्रेस घाल्ले पर खंय याद गो ये आगो ना बा ही तरनाटी पर येना दास डेफनी आपण आडी एक 4 जणांक डान्स करिया गम्मत जायचे. ही हांगा पुरा आता बसल्या वाड्या जमत एक बसले बरी. जेजूक आमच्या मध्ये आपया 7 मेटाचे विधान सुरू करिया म्हणून ये या डान्स करचे ना काय ना बा उठाना नी उठाना. आ डीजे अनिल तुला घाल आम्ही लांका उठ करता. चलो स्टार्ट एव्हरीबॉडी. आजा सारखे चेडून ते नावताचे बेला दिसता रूपान सुंदर बाबा सोमकाजी येता. रस्ताना ते माडी कशे हालतानी दलता 1 2 कलाम सुगुपित बाबा ये या योरे तू योरे मका बरोबर तू गोपाल मुझा अशे म्हणून सदा जपयता. बगले मुझे देखून बसून कुबरे मुझे केसरे बसून मुझे करना बगल लागेदा. हे योरे तू योरे मका बरोबर तू गोपाल मुझा अशे म्हणून सदा जपयता. रेनिटा काका आपण डान्स करू. मुझे केसरे बसून मुझे करना बगल Yeah, come on. Everybody. नव्या वर्षाच्या पार्टी दिसा पहिले पावटी तू भेटले माका पिसवा लोंगो बाय फोडेन तुका मुझे खातीर देवान रसला तुका. Everyone, jolly moja. गाडीज मुझे सोगलाय तुवें डॉली Yeah. तुकाच लागून सलाम जॉली डॉली मुझे डॉली Fast. No. Yeah. आता ताजच ये. बसरे तांडेला संजे वेळा सूर्य पडे तमसो. हॅलो ना ये कारवी सगळे सांगत मेळून रांपणी ओढीला इशिल्याने पळेताना चंद्रे मध्ये उठ ते इंद्री वाजो Everybody. बसून दुमकी पडे 1 2 3 go. Yeah. Andy नहीं डांस करे नहीं. Yeah. 3 ये बसून दुमकी पडेता. Sing it. ये नारी ये आमच्या घरी ये तुका तुका सारी नेतेता नारी तुझी नारी आमच्या घरात सरी. Everybody. आमच्या घरी ये तुका सोबता तुका सारी नेतेता नारी तुझी नारी आमच्या घरात सरी. कुडान तुझ्या खणान तुझ्या सगळो वाडो तुका बाट जोगता. घरात गीते ससरात गीते आमचे थंयकरच खुशाल भोगता. ये नारी ये आमच्या घरी ये तुका फुलान सोबयता तुका सारी नेतेता नारी तुझी नारी Everybody. आमच्या घरात सरी. ये नारी ये आमच्या घरी ये तुका फुलान सोबयता तुका सारी नेतेता नारी तुझी नारी बायम्मा एक चेडू आदल्या आयतारा भेटल्या माटवात काका जरा मुनारे नसताना तिच्या बाळाचे बैल वासताना गाल सोबीत काट सोबीत
बोलवसले रावती तू नीट तू पाशार जाताना क्यूट स्माइल देताना माते रेगला कण्णनिंद मित्र Sing it. Bayamma, put your hands up in the air and dance ma. Bayamma, tunsu mujhe baila bayamma. Bayamma, put your hands up in the air and dance ma. Bayamma, iye enna baila bayamma. उडी तू मुझ्या काळजाची राणी तू मुझ्या स्वप्नाची सोबाए पुतली तू गुलोबा पकली तू सावी तू मुझ्या बघनाची उडी तू मुझ्या काळजाची राणी तू मुझ्या स्वप्नाची सोबाए पुतली तू गुलोबा पकली तू सावी तू मुझ्या बघनाची Sing it, sing it. तुनसु मोगा मोवा पेरी तुनसु मोगा तोडशे मुझे जीवी चला गो असो तुझो आजा बरी के सारा शिंकळ्या बरी चितून तुका कवी झाला गो तुनसु मोगा मोवा पेरी तुनसु मोगा तोडशे मुझे जीवी चला गो असो तुझो आजा बरी के सारा शिंकळ्या बरी चितून तुका कवी झाला गो ಇಲ್ಲೇ ಪಾರ್ಟಿಯೇ ಇಲ್ಲೇ ಡ್ಯಾನ್ಸ್ ಕರ್ಸಿ ಪಾರ್ಟಿಯೇ दिन नाचा जो ट्विटर पे ट्रेंड हो गया नासिक के ढोल पे धन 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 नाचा तो सबका दी एंड हो गया मेरे इशारे पे तो दिन दिन नाचा जो ट्विटर पे ट्रेंड हो गया नासिक के ढोल पे धन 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 नाचा तो सबका दी एंड हो गया सारी दुनिया में एक ही फेमस है मुंबई हो या और दिखा तू तुझे मेरा वाला डांस यह मेरा वाला डांस तो नाचू यह मेरा वाला डांस तो नाचू गणपत बजाना काय को बंद किया कमले के पीछे है ताला उसको कहां से मैं जाना लाला की खिड़की खुली है खिड़की के नीचे है नाला खिड़की पे कोई खड़ा है लाला का नाका पीड़ा है मगर उड़ा भी हमें भी कुछ मार गए ओ मेरी जान मेरे को मजनू बना कर कहां चलती प्यार की फूंक बजा कर ओ मेरी जान मेरे को खिड़की के नीचे है
तुझे यार दिल में बजी गिटार देखा जो तुझे यार दिल में बजी गिटार छलका आंखों से प्यार दिल में बजी गिटार जा रहा कैसा ये नशा रे आ रहा जीने का मजा रे अरे रे मैं तो गया रे दिल भी गया रे अरे रे मैं तो गया रे दिल भी गया रे अरे रे मैं तो गया रे दिल भी गया रे अरे रे मैं तो गया रे दिल भी गया ओ कट्टे देना चढ़ दी कटी रे देना चढ़ दी कट्टे देना चढ़ दी कटी रे देना चढ़ दी छड़े आंदे टट्टू ते टप चढ़ दी बोल तारा रा कंजूरी कलोल कर दी बोल तारा रा कंजूरी कलोल कर दी बोल तारा रा ಬಡಿ ಬೇಕು ಲೇಡೀಸ್ ಮೆಚ್ಗೆ ಪ್ರಭುದೇವ ಜಾಕ್ ಸಂಗು ಹೆಚ್ಚಿಗೆ ಕುಣಿಯೋಕೆ ನಾವ್ ತಯಾರು ಇದಲ್ಲ ಅದು This is the tribute to Talaiwa. मुझो को थोड़ा राउंड घुमा के अन्ना के जैसा चश्मा लगा के कोकोनट में लस्सी मिला के आ जाओ सारे मूड बना के मुझो को थोड़ा राउंड घुमा के अन्ना के जैसा चश्मा लगा के कोकोनट में लस्सी मिला के आ जाओ सारे मूड बना के और the रजनी फैन don't miss that chance all the रजनी फैन don't miss that chance डिस्को में जब ये गाना बजेगा on the floor लुंगी को उठाना पड़ेगा स्टेप करके दिखाना पड़ेगा डिस्को में जब ये गाना बजेगा on the floor आना पड़ेगा लुंगी को उठाना पड़ेगा स्टेप करके दिखाना पड़ेगा और the रजनी फैन don't miss that chance और the रजनी फैन don't miss that chance बजने ते धड़क धड़क ढोल ताश धड़क धड़क भंडारा झिड़क झिड़क मल्हारी खड़क धड़क भड़क साली चटक मटक फटक साली दुश्मन की देखो जो फाट लावली अरे बजने ते धड़क धड़क ढोल ताश धड़क धड़क भंडारा झिड़क झिड़क मल्हारी खड़क धड़क भड़क साली चटक मटक फटक साली दुश्मन की देखो जो फाट लावली बजने ते धड़क धड़क ढोल ताश धड़क धड़क भंडारा झिड़क झिड़क मल्हारी खड़क धड़क
नजरें चुरा के पीछे हुआ आगे मेरे खाई तू ही बता जाऊं मैं कहाँ मुझको दुआ किसकी लगी भाई आके बता रहा हूँ जो यहाँ इल्ले फिकर बीट पे लगा ले तू ठुमका और మజాబా దా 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 ఏ ఇడిగా వాడా పార్టీ కమింగ్ ఓకే ఓకే
put your right hand in, you put your right hand out. Right hand in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. You put your left hand in, you put your left hand out. Left hand in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. That's what it's all about. You put your right leg in, you put your right leg out. Right leg in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. You put your left leg in, you put your left leg out. Left leg in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. That's what it's all about. You put your right side in, you put your right side out. Right side in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. You put your left side in, you put your left side out. Left side in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. That's what it's all about. You put your whole self in, you put your whole self out. Whole self in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. That's what it's all about.
Oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, hey oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, hey oh Maria Pitache. Marrata tamam niluzi ishteti kontir, marrata tamam niluzi ishteti kontir. Alegna entrada niluzi ishtinde sair, alegna entrada niluzi ishtinde sair. Chicotada, oh Maria Pitache, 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 oh Maria Pitache. Yeah, Katrina. Yeah, Katrina. Kabay kalaton may borna may tamsa pendra borna pendra chata ranan tu kalawi shipoita. Yeah, Katrina. तुझे विने सांगो पालवसो मोगात लागून काल जाल्लो थापेक लावचो तुझे विने सांगो पालवसो फुलाचो बायेक जाला हांव गुपिचो लोकांक तुजो लायक गुपुचो न्हिदेत लिल्ली जागताना लिल्ली सगळ्या न्हिदेत दिसता पळून तुजीच लिल्ली ಕಾಣದಂತೆ ಮಾಯವಾದನು ನಮ್ಮ ಶಿವ ಕೈಲಾಸ ಸೇರಿಕೊಂಡನು ಕಾಣದಂತೆ ಮಾಯವಾದನು ನಮ್ಮ ಶಿವ ಕೈಲಾಸ ಸೇರಿಕೊಂಡನು ಕೊಡುವುದನ್ನು ಬಿಡುವುದನ್ನು ಕೊಡುವುದನ್ನು ಕೊಟ್ಟು ಬಿಡುವುದನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಕೈಯ ಕೊಟ್ಟು ಓಡಿ ಹೋದನು ಕಾಣದಂತೆ ಮಾಯವಾದನು ನಮ್ಮ ಶಿವ ಕೈಲಾಸ ಸೇರಿಕೊಂಡನು
तेरी मैं तां जागा रातां नूं रोक न पावां अखियां विचों गम दियां बरसातां नूं तारे गिन गिन याद च तेरी मैं तां जागा रातां नूं रोक न पावां अखियां विचों गम दियां बरसातां नूं You put your right hand in, you put your right hand out. Right hand in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. You put your left hand in, you put your left hand out. Left hand in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. That's what it's all about. You put your right leg in, you put your right leg out. Right leg in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. You put your left leg in, you put your left leg out. Left leg in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. That's what it's all about. You put your right side in, you put your right side out. Right side in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. You put your left side in, you put your left side out. Left side in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. That's what it's all about. You put your whole self in, you put your whole self out. Whole self in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. That's what it's all about. इस रात का है अपना मजा, आ यार मस्ती में तू झूम जा। ओ इस रात का है अपना मजा, आ यार मस्ती में तू झूम जा। बैठा है क्या सीटी बजा, लुंगी पकड़ के जरा घूम जा। ये डांस तेरा देख देख झटके लगे तेज तेज दिल सबका धक धक करे। रंट लगा रंट लगा रे। मैं नाचा तो सबको करंट लगा रे। रंट लगा रंट लगा रंट लगा रे। मैं नाचा तो सबको करंट लगा रे। ठुमका मेरा एक्सीलेंट लगा रे। मैं नाचा तो सबको करंट लगा रे। उड़न छू छू मैं चिड़िया फिरंगी बलम तू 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 जैसे मौसमी। उड़न छू छू मैं चिड़िया फिरंगी बलम तू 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 जैसे मौसमी। दिल की आदत है बंदर छाप है, खाली पीली छत पे चढ़े
आंगाक तांचो देवान फावो केल्लो एकामेकाक तांणी दिवचो सैरीक सोडलो तांचे मोदे जाल्लो आखेर पर्यंत तांणी पाळचो लग्ना संस्कार पवित्र सभेन दिल्लो कुरपेन तांकां सदां भरसो देवान जोडला तें मनशान मोडूंक जायना लग्ना जाल्लो आखेर पर्यंत तांणी पाळचो लग्ना संस्कार पवित्र सभेन दिल्लो कुरपेन तांकां सदां भरसो देवान जोडला तें मनशान मोडूंक जायना लग्ना बेसांत हो एकवट मोरा पर्यंत देवान जोडला तें मनशान मोडूंक जायना लग्ना बेसांत हो एकवट मोरा जेजुईने अर्ताविन हे जीणे तोच तुमचो तीर आदार उदाक वायनान बदलावंती जायना तुमचे मोदे तो नाकल्यार मोरये मायेक कुटुंबाच्या सजायेक उलो मारा सर्व काळार बागेवोन कुटुंबाक आनंदी आसनाक जिणेन तुमच्या या तळार देवान जोडला तें मनशान मोडूंक जायना लग्ना बेसांत हो एकवट मोरा पर्यंत देवान जोडला तें मनशान मोडूंक जायना लग्ना बेसांत हो एकवट मोरा बोलेंगे तुझे आंग सूर्या किशे नागे बाण आ बोलेंगे तुझे आंग मोळगलस्ताना स्तारान फोरसान म्हज्या रावगे ससनाची हो दर्याक आता नाबिरांत बुडते जी
तुझे सूर्यात पिशे नागे वंटावेली तुझी लाली मोळबुई रंगून गेली वंटावेली तुझी लाली मोळबुई रंगून गेली इंद्रधनुई पडलो फिको सांगत बोवलो पिसो बोवलो आ बोलेंगे तुझे आंग सूर्या पिशे नागे गोरशा गालार पिकल्यात हासो कोंगऱ्या केसार मोत्यांचेलो गोरशा गालार पिकल्यात हासो कोंगऱ्या केसार मोत्यांचेलो घुंगरू बांधून आयलो पावस अंगान पडली फुलांची रास आ बोलेंगे तुझे आंग सूर्या पिशे नागे बाण आ बोलेंगे तुझे आंग मोळगलस्ताना आसतना फोर्सान म्हज्या रावगे सासणाची